कार्यदर्शी लॉरेन्स अनिल हांगासर ही लिस्ट वाचून सांगता. तुमी गळे करिनासतना हांगासर येवन ही मुद्दमाची वात स्विकार करची. बाळूक ज्यूसच्या फेस्ताक मुर्दम दिल्ल्यांची नांवां अशीं आसात. Jordan Fernandes Rujai, Robert Fernandes Rujai, Felcy Ferreira Velankanni, Prashant Ferreira Velankanni, Roshan D'Souza Anegudde, Renita D'Souza Anegudde, Flavia D'Mello Anegudde, Shawn आनी Nevisha Pais Milarmai, Princia Fernandes Belvai, Aiden आनी Adeline Cardoza Cosses, Edward Saldanha Assuncao, Edward Mascarenhas आनी कुटाम मोंतीमाय, विनोद डेसा आनी कुटाम इत्यादार, Libret D'Cunha Rujai, Vitesh Johnson D'Souza Rujai, Wilfred Irene Rodrigues Carmel, Edwin Janet D'Souza Assuncao, Wilfred Violet Rego Velankanni, Louis Philomena Fernandes Milarmai, Priscilla Pinto Shirtadi, Irene Serrao Carmel, Andrew D'Souza Assuncao, Albert Florin D'Souza Rujai, Jovita Fernandes Nityadar, Mark Dantis आनी कुटाम फातिमा, Lavina D'Souza Fatima, Wilfred Gonsalves Fatima, Ivan Rodrigues Lourdes, Dion आनी डेल्विन मस्करेनस कोसेसांव, डेनिस आनी ज्योती मस्करेनस कोसेसांव, सिंथिया आनी रोशन सेरावो ताकोडे, ॲनी आनी एल्सन सेरावो आसुसांव, सुषमा आनी ऑल्विन सेरावो आसुसांव, जोसेफ आनी आयवन पिरेरा आसुसांव, एफ्रेसा डिसिल्वा वेलंकणी, प्रज्वल मस्करेनस मोंतीमाय, मरीना जॉन कार्डोजा निड्डोडी, फेबी आनी जेसी मेंडोन्सा मियार, गिलबर्ट मार्टीस आनी कुटाम कार्मेल, अंजलीन मार्टीस कार्मेल, रिचर्ड मस्करेनस नित्यादार, जीवन डिसोजा आनी कुटाम कार्मेल, स्टेनी सेरावो आनी कुटाम Carmel, Josephine Sequeira Paladka, Gerald Anita D'Souza Carmel, Sylvester Rego Rujai, Melisha Tauro Nityadar, Edwin Helen Lobo Velankanni, Cecilia D'Sa Carmel, Vincent Flavia आनी Viola Dantis Paladka, Monica D'Costa Nityadar, Carmen Rodrigues Pompoi, Fiona Royston Aranha Velankanni, Veronica D'Souza Rujai, Valerian Rodrigues Assuncao दोन, Hilda Rodrigues Assuncao, doctor Cletus Pinto आनी कुटाम वेलंकणी, वीत विलियम नोरोना आनी कुटाम वेलंकणी दोन, पीटर रेगो आनी कुटाम रुजाई दोन, फ्रांसीस बेनेडिक्टा रॉड्रिगस नित्यदार, फेविन जॉयलिन रॉड्रिगस नित्यदार, रॉयस्टन फियोना रॉड्रिगस नित्यदार, हेनरी स्टेफानिया डिसोजा कोसेसांव चार, मायकल तावरो नित्यदार, जेनिशा आनी अनिशा डिसोजा नित्यदार, Richard D'Souza Velankanni, Eugene Fernandes Paladka, Herald Mask Fernandes Paladka, Jason Rego Rujai दोन, Santosh Rodrigues Velankanni, Asha Alan Pinto Surathkal, Anush Fernandes Nityadar, Alphonse Fernandes Nityadar, Agnes Louis D'Souza Shirtadi, George Mendonca आनी कुटाम Gujarat, Rocky Coutinho Fatima, J L Saldanha Nityadar, Mary D'Souza Velankanni, Mary Pinto Assuncao, Antony Pinto Assuncao, Dulcin Fernandes Rujai, Agnes D'Souza Saverapura, Eugene Diana Rodrigues Velankanni, Dylan Elvita Rodrigues Velankanni, Melvin Joshua Lobo Velankanni, Joswin Jevisha Joylin Fernandes Gantalkatte, Lawrence D'Souza Nityadar, Urban Rodrigues आनी कुटाम लुड्सू दोन, राजेश लोबो कार्मेल, दीपा मस्करेनास मोंतीमाई दोन, रूपा मस्करेनास मोंतीमाई चार, जेसिंता आनी Chanel D'Mello Velankanni, Evelyn Gonsalves Velankanni, Gerald Maxim D'Souza U S A, Celine J Borivali Mumbai, John Cardoza आनी कुटाम कोसेसांव, मेवीस रॉड्रिगस लुड्स, डेनियल कोरेया आनी कुटाम रुजाई, नावनाका ताकोडे, विनोलिया रॉड्रिगस लुड्स, जॉर्ज पिंटो रुजाई दोन, जेन डिसोजा दुबई, ऑल्विन रॉड्रिगस आनी कुटाम फातिमा, हेल्विटा डिसोजा पलाडका, वालेरियन डिकुन्हा आसुपसांव, लॉरन्स डिसोजा पंपई दोन, Lawrence Pinto Nityadar, Cecilia Pinto Nityadar, Richard D'Costa आनी कुटाम निरुडे, जॉयस फियोला रोट्री फेर्नांडीस मोंतीमाई 2, बेनेडिक्टा डिसोजा मोंतीमाई, अरुण आनी जॉयल डिसोजा मोंतीमाई, रुबन आनी रेवा डिसोजा मोंतीमाई, रोशन डिसोजा रुजाई, जेम्स कोरेया आसुसांव, रोशन रॉड्रिगस लुर्सू, रिशॉन आनी लिस्टॉन मेंडोन्सा बेळवाई, जुलियाना डिसोजा आनी कुटाम मिलारमाई, रेनिशा अरन्ना वेलंकणी, जोशवन दांतीस पलाडका, वेनेसिया लोबो बेळवाई, वाल्टर आनी लविना रॉड्रिगस नित्यदार, जॉस्लिन डिसोजा मोंतीमाई 2, हेनरी एमिलियाना रॉड्रिगस गंटलकट्टे, इनास मस्करेनस मोंतीमाई, जोसेफ रॉड्रिगस अफसुपसांव 2, ग्रेगोरी डिकोस्ता आनी कुटाम मूडुबिद्री, सेवरीन कार्डोजा मूडुबिद्री, जॉन डिसिल्वा बेळवाई, हिल्डा संतमयोर बेळवाई, Larissa Leona Fernandes Barkur, Glanish Jude Martis Carmel, Peter आनी शालेट डिसोजा वेलंकणी, सबिता रॉड्रिगस ताकोडे, क्रिस्विन मॅथ्यू सिक्वेरा नित्यदार, रियोन Aaron Pinto Takode, Jennifer D'Costa Paladka, Joel D'Costa Paladka, Lucy Rodrigues Velankanni, Walter D'Cunha आनी कुटाम शिरताडी, एमिलियाना डिसोजा हॉस्पेट, रैना डिसोजा हॉस्पेट, डीलन एल्विटा आनी इयोन रॉड्रिगस वेलंकणी, एलियास आनी मेटिल्डा डिसोजा कॉसेस 2, फेलिक्स मार्टीस आनी कुटाम शिरताडी, अनिता डिसोजा लुर्सू, रायन आनी ग्रेसी डिसोजा कार्मेल, जेरोम जुलियाना आनी कुटाम पलाडका, प्रिस्टॉन आनी प्रिन्सिया नजरेत मुडुबिद्री 2, लीना डिकोस्ता नित्यदार 2, फेल्सिटा आनी संतोष रॉड्रिगस रुजाई, हेराल्ड आनी प्रेसिल्ला तावरो नित्यदार 2, आर्यन मेंडोन्सा वेलंकणी, इलियूर रॉड्रिगस वेलंकणी, स्लीमा पिंटो नित्यदार, नॅन्सी डिसोजा नित्यदार, जॉयविन सावियो डिसोजा नित्यदार, नेविल डिसोजा नित्यदार, अलेक्झांडर रॉड्रिगस लुर्सू, वॉल्टर डिसोजा पंपई 3, डॅरन आनी डेझलिन फेर्नांडीस कुलशेखर, वॉल्टर डिसोजा पंपई 3, लिगोरी मिस्कित कोसेसांव, मार्क फेर्नांडीस आनी कुटाम बेळवाई, अल्फोन्स डिसोजा रुजाई, रोनाल्ड ग्रेट्टा मॅस्करेनास मोंतीमाई, जॉयस्टन डिकुन्ना मुडुबिद्री, रेनिशा डिकुन्ना मुडुबिद्री, अरुण फेर्नांडीस आसुपसांव, रोशन आनी झीना रॉड्रिगस वेलंकणी. ही वयली न्हय नांवां आसतना कोणायचें नांव परमोशन सुकोवन गेलां तर आमी विशाद पावता. तुमी दया करून मुखार येवचें आनी आमच्या विगार वार बापान जावन मनाची वात स्विकार करूंक उलो दिता. मनाची वात वाटलेल्या अनिल तुका देव बरें करूंक. जर कोणाची नांवां सुकोवन गेल्यान वा मागीर आयिल्ल्यान आसात तुमी मुड्डम दिल्ली आसा जाल्यार दया करून तुमी मुखार येवचें आनी मनाची वात स्विकार करची. आतां हांगासर आमकां फेस्ताक कुमो केल्ल्या दानीची 5000 सकयल फेस्ताक कुमो केल्ल्या दानीची नांवां आसून सांगता हांव. तांणी मुखार येवचें आनी मानाची वात स्विकार करची. जर तर मागीर आयिल्लीं आसात नांवां पयलें वाचलीं आसात तुमच्यो मुर्दमाची वाती व्हरूंक आसात मुखार या. आतां हांगासर दान दिल्ल्याचीं नांवां वाचता तुमी दया करून मुखार येवचें आनी विगार वार्तावन तुमी मनाची वात स्विकार करची. एलन पिंटो नित्या दरोडो 4000, सिसिलिया डिसोजा मुडबिद्री 4000, रेनिशा रन्ना वेलंकनी 4000, एडविन जाने डिसोजा सुमसांव 3000, क्लॅरियो डिसोजा मुडबिद्री 3000, सरिका रोड्रिगेस रुजाई 3000, स्टेफानिया पिंटो कोसेसवाडो 3000, इग्नेशियस मस्करेनास मोतीमाई 3000, जेराल्ड अनिता डिसोजा कार्मेल 2600, अल्विन सेरावो मोतीमाई 2500, विनोद डेसा नित्यादर 2000, डेनिस मंतेरो सुमसांव 2000, विलिटा अल्विशा रेगो वेलंकनी 2000, फिलोमेना कडोजा कोसेस 2000, मार्क दांतिसन कुटाम फातिमा 2000, मेरी अरन्ना कोसेस 2000, अल्फोन्स फर्नांडीस नित्यादर 2000, किशोर फर्नांडीस फातिमा 2000, जेसिंता लोबो नित्यादार 2000, अग्नेश पायस वेलंकनी 2000, आयवन हेलेन फेर्नांडीस पोंपे 2000, प्रकाश लोपेस सोन्नावार 2000, फ्रांसिस ब्रिटो आनी कुटाम कणजार 2000, ज्योती अली अनिशा डिसोजा रुसाई 2000, हेविटा डिसोजा पलटका 2000, एडवर्ड सिल्विया डेस्सा सित्तडी 2000, विन्सन किरण मोरस मुडबिद्री 2000, लॉरेन्स लोबो आनी गुड्डे 2000, ब्लेस्सी डिसोजा रुसाई 2000, निकोलस जेन अरान्ना मोंतीमाई 2000, स्टेल्ला डिसोजा सवेरापुरा 2000, पीटर शाले डिसोजा वेलंकनी वाडो 2000, मेल्विन अनिता मोरस तक्कुडे 2000, लुईस डिकोस्ता मुडबिद्री 2000, फिलिक्स मार्टिसन कुटाम सित्तडी 2000, इमॅन्युएल मास्करेनस कुटाम नित्यादर वडो 2000, ऑस्टिन डिसोजा रुजय वडो 2000, युजीन डायना रोड्रिगस वेलंकनी वडो 2000, क्रॉम्पटन डेस्सा आनी कुटाम सित्ताडी 2000, रोझी रोड्रिगस शक्तिनगर 1650, नावनका कोसेस 1500, ग्रेशियन रोड्रिगस असुमसांव 1500, सुबोध डिसोजा वेलंकनी 1500, जॅनेट फेर्नांडीस पोंपे 1500, आकाश डिसोजा मुडबिद्री 1500, राजा ऐशल डिसोजा कोसेस 1500, मर्सलिन पिंटो पिनंगडी 1000, रूथ आनी रेबा पिंटो नित्यादार 1000, सेवरीन डिसोजा आनी कुट्टाम मिलरमाय 1000, रिमेजिस पिंटो फातिमा 1000, बेनेडिक्टा पिंटो बेलतंगडी 1000, विजय अरन्ना बेळवाय 1000, रुबेन फेर्नांडीस नित्यादार 1000, डालिया डिसोजा फातिमा 1000, रिटा रोड्रिगस वेलंकनी 1000, शॉन मोंतेरो पंप 1000, यूजिन मस्करेनस पलटका 1000, अपोलिन डिसोजा लूर्स 1000, लूसी डिकोस्टा कार्मेल 1000, प्रेसी मेल्विन डेसा सित्तड 1000, क्रिस्टिन मेंडोन्सा फातिमा 1000, फ्लाविया डिमेलो नित्यादर 1000, मेरी मिरांदा संपिगे 1000, नावनका मुडबिद्री 1000, अपोलिन रोड्रिगस लूर्स 1000, लॉरेन डिसूजा नित्यादर 1000, मेरी मोनिस फातिमा 1000, वलेरियन फ्लाविया डिसोजा गंटलगट्टे 1000, अल्फर्ड नरोना नित्यादर 1000, ईथन वियन डिसोजा पलटका 1000, डोनाल्ड पिरेरा रूजा 1000, बेनेडिक्टा डिसोजा मोंतिमा 1000, जीतन आनी शॉन डिसोजा देरेबैल 1000, इमिल्डा डिसोजा रुजा 1000, अग्नेस डिसोजा रुजा 1000, फिलोमेना फेर्नांडीस कोसेस 1000, लॉरेन्स डी अल्मेटा दुबई 1000, जेम्स सांतुमाय रुजा 1000, शान रोड्रिगस लूर्स 1000, तेरेजा थावरो नित्यादर 1000, निहाल आनी निशान थावरो नित्यादर 1000, क्लारा लेविस निड्डोडी 1000, जयकर साम्युएल कूर्ग 900 रुपये, पीटर डिसोजा लूर्स 500, हेलेन रिचर्ड डिसोजा वेलंकनी 500, रॉकी कुटिना फातिमा 500, एंटनी पिंटो असुमसांव 500, मेबल डिसोजा नित्यादर 500, मायकल थावरो नित्यादर 500, पॉल डिसोजा मियार 200, पॅट्रिक एंजेलिन रोड्रिगस मिलार 1000, अल्फोन्स डिसोजा रुसाय 1600. जर तर कोणाची नांवां चुकून गेल्या जाल्यार दयाकन मुखार येवची आनी मनाची वात तुमी स्विकार करची. जर तर उपरांत तुमी आयिल्ले आसा जाल्यार दयाकन मुखार या मनाची वात तुमी स्विकार करची. 5000 वयली लिस्ट मिसा उपरांत आमी वाचतले. आतां मिसाची तेसांव ही बरी आसात. बळू जेजू मारी पांच सुमयान केल्ल्या बरेपणाक देवा कर्गां सावन मीस भेटयतात. फादर तुमकां देव बरें करूं. बळू जेजूच्या मनाक अर्गां सावन मिसाचें बलिदान भेटयतात. तांची नांवां हे परी आसात आनी मिसां तांच्या खातीर तांचे हृदया खातीर विशेष करून भेटयता. जल्मा दिसा अर्गां सावन मीस भेटयता प्रियल ठिया मस्करेनस मोतीमाय वडो. अर्गां सावन मीस भेटयतात मेरी पिरेरा पोंपई, जेन कार्डोजा निड्डोडी, फ्रांसीस डिसोजा आनी कुटाम रुजाय, जेसन रेगो रुजाय, जेसन रेगो रुजाय, एल्विटा आनी एलरॉय पिरेरा वेलंकनी वडो, एवलिन गोन्साल्विस आनी कुटाम वेलंकनी वडो, सन्नी रोशन रोड्रिगेस मिलारमाय, सन रिशल डिसोजा वेलंकनी वडो, रोशन आनी लविना लोबो 12 वर्सांच्या लग्न जिवित सुगडास कडून देवा अर्गासान भेटयतात. लुट्स वाडो, Warren Rohan D'Mello Takode, Rethan Aaron D'Costa Moodbidri, Rohan Deena D'Costa Moodbidri, Wilson ani Reena D'Costa Takode, Veet William Noronha ani Kutam Velankani Vado, Peter ani Daisy D'Silva Germany, Crystal ani Kristen Pinto Velankani, Philip Neri Serao IC Colony Borivali Mumbai, Anita D'Mello Nityadar Vado, Benedicta Rodrigues ani Kutam Asumsao, Risha Josna D'Souza Fatima, Reeve Joshua D'Souza Fatima, Gerald Lobo ani Kutam Milarmai, Janet ani Jovita Miranda Koses, Hilda D'Costa ani Kutam Hospet, Diana Lobo Velankani Vado, Ivan Helen Fernandes Pompe, Paskin D'Souza Miyar, Francis Lobo ani Kutam Nityadar Vado, Rohan Renata D'Souza Anegudde, Flavia D'Mello Nityadar, Naveen Sarita Pais ani Kutam Milarmai, Ruth ani Reba Pinto Nityadar, Edward Mascarenhas Kutam Montimai, Severin D'Souza ani Kutam Milarmai, Lancelot Monteiro Asumsao, Ethan Ishita D'Souza Asumsao, Anush Lobo Paladka, Vincent ani Jacinta Pais Koses, Dennis ani Jyoti Mascarenhas Koses, Roshan Cynthia Serao Takode, Efreza D'Silva Velankani, Fabian Jesse Mendonca Miyar, Kamil Fernandes ani Kutam Sakinaka Mumbai, Lenita Lennon D'Souza Sittadi, Merila Lisha D'Souza Nitpalli, Gidbert Mascarenhas ani Kutam Montimai, Pushpa Mascarenhas Mulund Mumbai, Paul Hilda Mascarenhas Mulund Mumbai, Riyan D'Souza Basrur, Agnes D'Souza Saverapura, Maxim Bindu D'Souza Velankani, Joylin Fernandes Gantalgatte, Sister Sunita ani Kutam Kodagu, Deepa Mascarenhas Montimai, Princia Rodrigues Carmel, Chanel ani Jacinta D'Mello Velankani, Gerald Maxim D'Souza USA, Celine Borivali Mumbai, Lily D'Souza Paladka, Roland ani Renon Correa Ruzai, Jane D'Souza Dubai, Movin ani Sophia Menezes ani Kutam Moodbidri, Sara ani Walter D'Souza Montimai, Alvin Serao Montimai, Lily Frank Modangkap, Lily Moras ani Kutam Moodbidri, Sister Helen Moras Bhadravati, Vincent Kiran Moras Moodbidri, Darren ani Deslin Fernandes Mangalore, Joycey Fiola Fernandes Montimai, Flavi Fernandes Montimai, Rochelle ani Rishal Lobo Mahangundi, Princia Aroza Moodbidri, Louis ani Reshma Mendonca Belvai, Renisha Aranna Velankani, Pearl Rodrigues Nityadar, Marceline Rodrigues Nityadar, Jocelyn D'Souza Montimai, Henry Rodrigues ani Kutam Gantalgatte, Raja Aishal D'Souza Koses, Godwin Cardozo ani Kutam Pompe, Nicholas ani Jane Aranna Montimai, Reshma Lobo ani Kutam Nityadar, Princita Gonzales Moodbidri, Wilson Putado, Praneeth D'Costa Moodbidri, Valerian Flavia D'Souza ani Kutam Gantalgatte, Dennis Telma D'Souza ani Kutam Pompe, Roshan Aida Fernandes Kutam Paladka, Princeton ani Prishal, Princeton ani Prishal Pinto Moodbidri, Calvin Joy Lobo Velankani, Melvin Josephine Lobo Velankani, Crompton Desa Sittadi, Prince ani Pearl Desa Sittadi, Praveen Roshan Nazareth Moodbidri, Sanika Rodrigues Ruzai, Serene Rodrigues Ruzai, Mary Pinto ani Kutam Belvai, Gerald D'Costa ani Kutam Sittadi, Augustine Cardozo ani Kutam Gantalgatte, Lavita Jackson D'Souza Gantalgatte, Subodh D'Souza ani Kutam Velankani, Rishal Fernandes Belvai, Neville D'Souza ani Kutam Milar, Angeline Rodrigues Milar, Alphonse D'Souza Ruzai, Ronald Mascarenhas Kutam Montimai, Roshan Jennifer Moodbidri, Louis Philomena Fernandes Milar, Aaron ani Reshma Fernandes Asumsao, Joseph Rodrigues Asumsao, Evelyn Rodrigues ani Kutam Asumsao, Roshan Zena Rodrigues Velankani, Urban ani Josephine D'Souza Borivali IC Colony Mumbai. हे सर विरेते बसोत मागया मसम बसोत मागया जे कोणा मागतन वसिला उगडास कडून तांचे बसोत बळका जेजूची भरपूर आशीर्वादां ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया आनी मिसाक आमी आयती जावया. हॅलो. मोगाळ गोवळी बापानो, याजकानो, धर्मीक भयणीनो आनी बाळोक जेजूच्या भक्तिकानो, तुमकां सुमेस्तांक बाळोक जेजूच्या फेस्ताच्या संभ्रामीक मिसाक स्वागत मागता. मोडबिद्री आलांगार परिसरांत जायत्या भक्तिकांक बरवशेचें कीर जावन आसच्या ह्या फून तळाच्या वार्षीक परबेक विंचून काडलेलो विशय बरवसो आमकां निराशी करिना. बरवशान मेटां काडया, बरवशाची यात्रिकां जावया. हें वरस पापा साहेबान जुबलेवाचें वरस म्हूण पासारलां आनी हाचें उक्तावणी केलां आसता आमी सर बरवशान ह्या संवसारांत समकल्लीं यात्रिकां. आमचो बरवसो आमकां निराशी करिना, कित्याक आमचो बरवसो सु सोमी जेजू क्रिस्त. ह्या सोम्याचेर कोण बरवसता बावडतान जिवन सरता तो केदींच निराशी जायना. पिडेन दुकांनी वळवळतेल्यांक, रडणें रुदान करतेल्यांक, विविध रितीच्या बांदपाक वळख जाल्ल्यांक आनी नाना तराचे कश्ट संकश्ट भोगलेल्यांक सोमी जेजू क्रिस्तस जावन आसा बरवसो. लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 4 वळ 18 आनी 19 अशें वाचूंक मेळटा. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बोळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदेंत आसलेल्यांक सुडका, कुरड्यांक दिश्ट, दणसितेल्यांक सवकसाय बसावंक आनी सर्वेस्परान दयामया दाखोवचें वरस परगट करूंक म्हूण म्हाका धाडला. आज सोम्याच्या पविस्तानाची परब आचरण करतना पवित्र आत्मो जेजूचेर आनी रावलोलो, जेजूचेर देंवलोलो आनी रावलोलो. स्नानीक जुवावन देखलो आनी एक ताळोय आयकलो, तूं म्हजो पूत, म्हजो मोगासो, तूं म्हाका भोव चड मानवलाय. हो स्नान घेवन जेजू आपलें मिसांव सुरू करता. विविध पिडे रोगाच्यांक, विविध संकश्टांक वळख जाल्ल्यांक सर्वांक जेजू सशीन हाडली. ताचे हर एकल्याचेर ताणें हात दवरले आनी तांकां सगळ्यांक गूण केली. आज जायतो लोक ह्या पूण तळार जेजू लागीं येतात, आपले कश्ट संकश्ट सांगतात आनी बाळोक जेजू बरवशान बावरतान मागतेल्या हरी एकल्याक आशिर्वाद दिता. तो आशिर्वाद भलायकेचो, समाधानेचो आनी जैताचो आनी सवस्तकायेचो. असलो आशिर्वाद ह्या फून तळार निरंतर घेवन बरवशान मेटां काडूंक आनी बरवशाचीं यात्रिकां जावंक जाय आसची कुरपे देणी ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार मागोवन घेवया. निवाशी काळजान पोत्या उल्हासान आयल्या बापा तुज्या दरा बलिदान भेटोवंक व्हडा संतोसान मना तुज्या रसनारा तुज्या मंदिराक एक वोटयलाय बापा देण्याशी बोला भयलाय सेवेच्या स्पिरितान मोगा बांदवपणान सौम्या आमकां जिवच्या कापयलाय तुज्या मंदिराक एक वोटयलाय बापा देण्याशी बोला भयलाय सेवेच्या स्पिरितान मोगा बांदवपणान सौम्या आमकां जिवच्या कापयलाय. भाव बांदवपणान कुटुंबा स्पिरितान जोडच्या कृपा आमी आयल्या जियेच्या पयणान सांबाळ तूं जतने लाभय कृपेचे बेसांव तुज्या मंदिराक एक वोटयलाय बापा देण्याशी बोला भयलाय सेवेच्या स्पिरितान मोगा बांदवपणान सौम्या आमकां जिवच्या कापयलाय तुज्या मंदिराक एक वोटयलाय बापा देण्याशी बोला भयलाय सेवेच्या स्पिरितान मोगा बांदवपणान सौम्या आमकां जिवच्या कापयलाय. भरवसो नवो तूं बापा आसरो धवळी तूं मोगाचो करो राय तूं रायाचो देव तूं देवाचो तुजे बगर ना दुसरो तुज्या मंदिराक एक वोटयलाय बापा देण्याशी बोला भयलाय सेवेच्या स्पिरितान मोगा बांदवपणान सौम्या आमकां जिवच्या कापयलाय तुज्या मंदिराक एक वोटयलाय बापा देण्याशी बोला भयलाय सेवेच्या स्पिरितान मोगा बांदवपणान सौम्या आमकां जिवच्या कापयलाय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी सम्याची शांती तुमचे सवे आसो. तुमची सोबे आसो. म्हज्या मोगाळ याजक बाबानो, धर्म भयणीनो, बाबानो आनी भयणीनो आनी विशेश तरान ल्हान भुरग्यांनो, तुमच्या संगत आसूंक हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक धन्या देवाक अर्गां दिवंक व्हरतो संतोश, व्हरतो अभिमान. तुमकां समेस्तांक नव्या वर्साचे शुभाशय आनीक बाळक जेजूच्या परबेचे शुभाशय पाठयता. किर्तनगर म्हणटा, सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराक अर्गां दी. ताजी महिमा लोकांक प्रगट कर आनी ताची वर्ती कर्तृत्वां लोकांक तिळसी म्हणून तांकां कळीत कर म्हणून. आमचो देव जिवंत देव, आमचो देव इमानुएल, आमचे मदें आसचो देव आनी बाळक जावन जल्मोन आयिल्लो जेजू क्रिस्त देवाचो पूत आमचो सडवणदार, ताका आज आमी मान करता. ताचे बरें प्रायेन जाणवायेन आनी देवाच्या आदारान वाडोवंक देवाची मजत मागता. ह्या बागी संदर्भी अलंगारच्या सगळ्या देव परजेक आमी शाबासकी आनी अभिनंदन पाठयता आसतना तोच बाळक जेजू आमची कुटुंबां आशिर्वादीत करूं, आमचे संघ संस्थे उजवाडावं दी आनी आमकां समेस्तांक जेजू बरी जावंक आमकां आदार दिवं दी. हें आमचें अरदान देवाक मानवा सारकें जावचे खातीर आमच्या आमच्या जिणेंत आमी आदारिल्ले सक्कट पातकां उगडासा काडया आनी देवाक आमी म्हणया, देवा आमी चुकल्या आनी आमी सबाड पावटी चुकल्या, आमी चुकी आदारल्यात, पाप आदारलां, आमकां समेस्तांच आमकां तूं बक्षणें दी आनी आमकां तुजीं भुरगीं जावन परत घे म्हणून हात जोडया, तकली बागावया आनीक वर खऱ्या भक्तीपणान आमच्या पातकांची दूख धरया. नीज प्रामाणीकपणी म्हणया, हांव पातकी सौर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पत्तां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सौर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. सुमिया काकृत कर, सुमिया काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, क्रिस्ता काकृत मागया. सौर पदवेदारा ससनाच्या देवा, जॉर्दान नदींत जेजून स्नान घेतलें, पवित्र आत्मा ताचेर देवलो आनी तो तुजो पुरबायचो पूत म्हूण तुवें सभेक परगट केली. उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मल्ल्या आनी तुवें आपणायल्ल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगान तीर रावंक कृपा दी. ह्या आमी मागता आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं. तो करो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकत्वान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. इजया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. बुजवून दिया मुजे परजेक, बुजवून दिया म्हणटा तुमचो देव. जेरुसलेमाच्या काळजा कडेन उलया आनी तिका परगट करा. तिचे साकरेचे दीस सोंपले, तिचे अपराधाचे परेकपण दिवन जाले. सगळ्या तिच्या पातकांक सरस्पराच्या हातांतली दोडी क्यास्त तिणें भोगली. एक ताळो बोब मारता, आरण्यांत सरस्पराक एक वाट तयार करा. पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. हर एक फालकें बरोवन येवन दी, हर एक पर्वत आनी दोंगर समतळ जावन दी, उंच सकल सुवात सपट जावन दी, फोंड फोंडकुलां आसलेलो जागो मैदान जावन दी. तेन्ना सर्वस्पराची महिमा परगट जातली आनी आख्ख्या मनशा कोळाक ती दिसतली. कित्याक सर्वस्पराचें तोंड उलयलां. सियोनाक बरी खबर हाडटल्या दुता उंच पर्वताचेर सोडून वच. जेरुसलेमाक बरी खबर हाडटल्या दुता व्हडल्या ताळ्यान बोब मार, भिरांती विणे बोब मार आनी जुदाच्या शाराक सांग, हांगा आसा तुजो देव. पळय, सर्वेस्पर आपले पदवेन येता, आपल्या बलिश्ट बावल्यान तो अधिकार चलयता. ताचें इनाम ताचे समय आसा, ताच्या जैताचें फळ ताच्या फुडल्यान वेता. एका गवळ्या भशेन तो आपल्या इंडाक चरयता, आपल्या हातांनी तो शेळ्यांक एकठांय करता आनी आपल्या हरद्या लागीं धरून तांकां तो व्हरता आनी दूद दितल्या बकऱ्यांक जागृतायेन चलोवन व्हरता. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. आत्म्या म्हज्या सर्वेस पोराक नावाड तासो एकल्या सोमात व्हड वैभव. आत्म्या म्हज्या सर्वेस पोराक नावाड तासो एकल्या सोमात व्हड वैभव. सर्वेस पोरा म्हज्या देवा कितलो तूं महिमेनानी वैभवान भरलेलो, प्रकाश भरीत मंतान नेसलेलो, माटवा भशेन आकाश तूं उगून धरताय. आत्म्या म्हज्या सर्वेस पोराक नावाड तासो एकल्या सोमात व्हड वैभव. वेळा वेळाक तूं पोशण दितलोय म्हण ती तुजेर दोळे लावन आसात. आत्म्या सर्वेस पोराक नावार तासो एकल्या सोमात व्हड वैभव आत्म्या सर्वेस पोराक नावार तासो एकल्या सोमात व्हड वैभव. सां पावलून तिताक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. मोगाच्या भावा, सगळ्या मनशाकुळाक तारण हाडच्याक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या. सर्व अधर्म आनी संवसारी आशा सांडून ह्या संवसारांत मितीन नितीन आनी भक्तीन जियोंक आनी आमच्या वर्त्या देवाच्या आनी सडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या माहिमे भरीत येण्याक बागी भरवशान वाट पळोवन रावोंक ती कृपा आमकां शिकयता. आपणाकच ताणें आमचे पसत बलिदान कसो भेटोवन दिलो. सर्व खोटेपणांतली आमकां सोडोवचे खातीर आनी आपणाक मानवता आनी बऱ्यो करण्यो आदारूंक उर्बेता तशें तसली एक परजा विंगड करून दवरचे खातीर ताणें हें केलें. पूण देवा आमच्या सडवणदाराचें बरें मन आनी दयाळाय संवसारांत प्रत्यक्ष जाल्लीच ताणें आमकां सुटका दिली. आमीच केल्ल्या बऱ्या करण्या वरवीं न्हय, बगार आपले काकुळतीन ताणें आमची सडवण केली. ही सडवण पुनर्जल्माच्या स्नाना मारिफात आनी पवित्रत्मो दिता त्या नव्या व्यक्तित्वा मारिफात ताणें आमकां फावो केली. हो पवित्र आत्मो आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ता मुखांत ताणें आमचेर दादोशी माफान धाडला. अशें ताचे कृपे वरवीं पवित्र जावंक आनी बरवशा वरवीं ससनाच्या जिणयेचे दायजी जावंक आमकां फावो जालां. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. Alleluia, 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 Alleluia. मुझे प्रासक्ति बोधिम जो आसा उजानानी पवित्र स्नान दितलो. मुझे प्रासक्ति बोधिम जो आसा उजानानी पवित्र स्नान दितलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. लोकांचो अत्रेग आतां वाडोवन येतलो आनी जुवांस कांय क्रिस्त गाय म्हूण हर एकलो आपल्या मना भितर चिंतूंक पडलो. त्या पासत जुवांव सगटांक सांगी लागलो, हांव तुमकां स्नान दितां उदकान, पूण म्हजे प्रास सक्तिवंत एकलो येवचो आसा, ताच्या वानाचो भांत सुटोवंक सयत हांव योग्य न्हय. तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान पवित्र स्नान दितलो. लोक सगळो स्नान घेतलो. जेजूय स्नान घेवंक मागण्यार आसतना आकाश उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो दैहीक रुपी एक पारव्या बरी ताचेर देंवलो. तेद्वा आकाशा तावन आयलो एक थाळो, तूं म्हजो पूत, म्हजो मोगासो, तूं म्हाका भोव चड मानवलाय. देवाचें उतर. वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो आनी भुरग्यांनो, हात भार मी म्हणया, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. बरें कर म्हणटात, ताळे गोड आसात, बरें गोड, शाबास. मोगाचे न्हू, मनशांक चडावत जावन कली न्हय तर कली एक संवय आसा. थोड्यांक सकाळीं उठल्या कुडले कॉफी जायचे, थोड्यांक च्या जाय जाय, आनी थोड्यांक आनी कितें वखद जाय जाय. थोड्या जाणांक उठल्या कुडले वॉकाक वयची संवय आसा, वॉकाक वयची संवय आसा. थोडे जाण उठल्या कुडले मोबायल पळयतात. संवयो विविध आसात. असलो एकलो युनिवर्सिटी प्रोफेसर, बरो बरयणार, माध्यमां आधुनीक माध्यमां विशयांत शिकयलेलो प्राध्यापक, गांवान इंग्लंडाचो, पूण आमच्या भारताच्या विविध विश्वविद्यालयांनी शिकप दिल्लो शिकयल्लो व्यक्ती. ताचें नांव आयकलां जावंक पुरो, मॅल्कम मगरेज म्हणून. मॅल्कम मगरेज व्हडलो बरयणार, अपुरबायेचो शिक्षक आनी विशेष बूक बरयल्लो ग्रायक. आनी तो ताका एक संवय आशिल्ली, भारताक आयिल्ल्या वेळार लागीं न्हंय आसल्यार सकाळीं वचून न्हंयत उपेवचें, न्हंयत न्हांवचें संवय ताका. आनी एक दीस तो न्हंयच्या न्हंयक देंवलो. सुर्य उजवाडूंक नासलो. हो न्हंयत देंवलो आनी न्हंयत उपेत आसतना न्हंयच्या आनी एका तडीर एक स्त्री न्हांवंक येवची ताणें पळयली आनी त्या स्त्रिये थंय आकर्शीत जालो. थंय वश्या म्हूण बगलें आनी उपेवन थंय गेलो. ही न्हंय उतरोवन उपेवन त्या तडीक गेलो. त्या तडीक वेता आसतना ह्या स्त्रियेन हो येवचो पळयलो आनी थंय दादलो मनीस, थंय परकी मनीस येवचो पळयलो. ती उदकांतली वयर आयली, आपणाकच तेणें धांपलें आनीक न्हेसण घालून आसल्या वेळाचेर हो म्हणटा, हांवें लागीं वचोन पळयतना कितें हांवें पळोवचें, त्या स्त्रियेक कोडाची पिडा आशिल्ली. तिचे कान चप्पटे जाल्ले, तिचें मूग चडवणें जरोवन गेल्लें, हाताचीं बोटांय जरोवन आशिल्लीं. आनी त्या स्त्रियेक पळयल्ल्या वेळाचेर म्हाका भगलें न्हय त्या स्त्रियेक कोडाची पिडा लागल्या म्हणून. बगार म्हज्या आत्म्याक, म्हज्या स्वार्थी जिणेक कोड लागला म्हणून म्हाका भगलें म्हणटा तो. आनीक म्हज्याच स्वार्था खातीर आनी म्हज्या अबळेशेपणा खातीर म्हाका लज दिसली. हांव वापस आयलो, फाटीं आयलो आनी फुडें धर्मसभा विशयांत उलटें बरयतलो ग्रायक जेजू क्रिस्ताक ताणें ताज्या जिवनांत घेतलो आपुरबायचे बूक बरोवन ताणें बरयले आनी थोड्याच वर्सां आदीं तो देवादीन जालो. विशेश बरयणार. ताका इंग्लीश भाशेचेर आसली ती प्रवीणता इतल्यान तितली न्हय, तितलो बुदवंत मनीस, पूण ताच्या जिणेंतलें अस्कतगाय, ताचें उणेपण, ताचें अबळेशीपण तो वळखलो आनी जेजू सरशी देवा सरशी तो फाटीं पडटलो. मोगाचें न्हू आमकां आयची परब तसल्या जिवनाक उलो दिता आनी आमकां पवित्र सभा उलो दिता की आमची जिणी जेजूक समर्पीत जाल्ली जाय जाय. आमी आमकांच जेजूक दी जाय आनी जेजू थंय देवाचो मोग आमी वळख जाय. जायते फावटी आमकां भोगचें आसा. हांवें इतल्या लांब म्हज्या जिवनांत, लांब ह्या मोटव्या जिवनांत देवाचो जाय पुरतो मोग केल्लो ना. हांवें देवाक प्रथम स्थान दिल्लें ना आनी हांव जायते फावटी देवाता पयस उरलां. देवाचो मोग हांवें जाय पुरतो भोगलो ना म्हूण आमकां भोगचें आसा. हें चूक. आमकां देवाचो मोग जाय पुरतो मेळोंक ना म्हणून न्हय, देवाच्या मोगा विशयांत आमकां कळीत ना म्हणून न्हय, कळी इतलेंच की आमी देवाचो मोग करुना म्हणून न्हय, देवान आमचो कितलो मोग केला गी म्हणून आमकां कळीत ना. आमी नेणारी आसा. आमकां देवाचो मोग कळीत नातिल्ल्या वरवीं आमकां देवाचो मोग करूंक जायना. आनी देवाचो मोग इतलो की देव मोगूच जावन आसा म्हूण सांगून आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. जुआंव ताणें बरयल्ल्या सुवार्तेंत 3व्या अध्यायांत 16व्या वाक्यांत स्पश्ट तरान सांगता, God loved the world so much that he gave his only begotten son, not to जज it, not to condemn it, but to save it. देवान लोकाचो संवसाराचो इतलो मोग केलो म्हणून बरे कथोलिकांचो क्रिस्तांवांचो ताका आराधन करतल्यांचो म्हणना, देवान संवसाराचो आनी लोकाचो मोग केलो. कितलो मोग केलो? आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. कित्याक? त्या त्या संवसाराक तीर्प दिवन ताची नीत करून ताका काडून उडोवच्या खातीर न्हय, बगार ताज्या बेंगेंत घेवच्या खातीर. देखून रोमा घरां बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या अध्यायांत 8व्या 6व्या 7व्या 8व्या वाचनांत कितल्या अपुरबायेन सांगलां, देवान आमचो इतलो मोग केलो की आपल्या पुताक दिलो आनी त्या पुतान आमचो इतलो मोग केलो की आपला आपणाचो जिवाचो त्याग ताणें त्या कुर्साच्या पलंगाणाचेर केलो. ताचो मोग इतलो आनी तितलो न्हय. देखून जुवान बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 4थ्या अध्यायांत कितल्या अपुरबायेन आमकां विवरून सांगलां, देवच देव म्हळ्यार मोगूच, देवाचें सैम मोगूच. गॉड्स नेचर is love. देवाचें सैमच मोग. आनी कोण मोग करता तो देवाक वळखता आनी कोण मोग करिना तो देवा तो फुडकेरो जावन आसा म्हणटा सांपाव हे सांजू हांव. कोण मोग करिना तो फुडकेरो आनी कोण देव देवाचो मोग करता तो देवा बरी देवाच्या स्वभावाचो तो जावन आसा म्हण सांगून आमकां सांगता. आनी असल्या जिवनाक देव आमकां पळयता. सांव पावलू एफेस घरां बरयल्ल्या पत्रांत 3ऱ्या अध्यायांत 9व्या 10व्या वचनांत कितें म्हणटा? तो म्हणटा इतलेंच म्हाका एक जिणेंत आशा आसा, एक म्हाका उर्बा आसा. कितें उर्बा ती? हांवें जे म्हज्या खातीर मरोन पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूक वळख जाय. I must know him. हांवें ताका वळख जाय आनी ताज्या पुनर्जिवनपणांत वांटेली जाय जाय आनी ताचे कश्ट आनी मरण हांवें म्हजें तें जिये जाय म्हणून, हांवें म्हजें थंय भोगी जाय जिये जाय म्हणून, ही म्हजी आशा म्हणटा तो. आनी तोच सांव पावलू कोरिंतकारां बरयल्ल्या 2ऱ्या पत्रांत 4थ्या अध्यायांत 6व्या वाक्यान म्हणटा. कितें म्हणटा तो? ह्या संवसाराच्या उजवाडाचो न्हय काळोखांत उजवाड फांकोनी म्हणल्यार देवाचो ताच्या जाण ताच्या उजव ताच्या जाणवायेचो आनी महिमेचो उजवाड ह्या प्रकाश बाळका जेजू थंय जेजू थंय जेजू क्रिस्ता थंय आमी प्रकाश बरे तरान देखता म्हणटा. आमकां आशा आसा कितें जाणारी जाणारी जायचे म्हणून, आमकां आशा आसा उजवाडान जिये जाय म्हणून, आमकां आशा आसा अधिकार आसा जाय, दुडू आसा जाय, पदवी आसा जाय म्हणून. तर हे तिनूय संगत्यो खंयसर जारी जाल्ल्यो आमकां तो दाखयता त्याच वाचपांत. तो म्हणटा देवाच्या जाणवायेचो आनी महिमेचो प्रकाश जेजूच्या बाळक जावं दी या कुर्सार खेळायल्लो जेजू जावं दी ताच्या मुखामळार आमी देखता म्हणून तो म्हणटा. कित्याक पावल जुदेव आसलो वय, जुदेवांक जाय आसलो उजवाड. पावल रोमागार वय, रोमागारान जाय आसले जाय आसली पदवी आनी अधिकार. आनी तो एक ग्रीकी वय आनीक ग्रीकांक जाय आसली जाणवाय. तर उजवाड जुदेवांचो उजवाड, ग्रीकांचो जाणवाय आनी रोमागारांची पदवी आनीक महिमा, ती त्योनी संगती मनशा कुळाच्यो आशा आकांक्षा जेजूच्या मुखामळाचेर आमकां परजळीत तरान दिखता दिसतात म्हणटा. तर मोगाच्यानो आज आमी बाळक जेजूक मान करता, त्या जेजूचो मोग आमच्या काळजांत आमी बगे जाय, आमच्या कुटुंबांक तो वरी जाय, आमच्या संघ संस्थेक संस्थांक तो पावय जाय. आनी जेजू देवाचो मोग कितलो अपरिमीत की म्हणून आमी लोकांक सांगूंक आमकां कळ जाय. पाव पाव पावल ते कोरिंत घरां बरयल्या पत्रान दुसऱ्या अध्यायांत नव्या दव्या वचनांत तो म्हणटा त्या देवाच्या मोगाची गुंडाय, ताची विस्ताराय आनी ताची ती उबाराय कोण फरकीत, कोण आटापीत. त्या देवाचो मोग कितलो म्हणून कोण आटापीत. मोगाच्या न्हू तो आमी जाणान जाय जाय, आमच्या जिवनांत बगी जाय आनी तो आमी वांटे जाय. आमच्या कुटुंबांत बायले कडेन, बाब दादल्या कडेन, आपल्या भुरग्यां कडेन, आवय बापाय कडेन, आज्या आजे कडेन, नातू नातरां कडेन आमी वांटे जाय. कितें वांटे जाय? त्याच देवाचो मोग, तो अगणीत अपरिमीत मोग आमी वांटे जाय. पूण एक आमी शिकत जाय, बाळक जेजू कसो वाडलो गी म्हणून. लुकान बरयल्ल्या सुवार्तेंत दुसऱ्या अध्यायांत 50 आनी 2 वचनांत आमी कितें आयकता, कितें वाचता? जेजू बाळक भुरगो आसलो, जेजू जेरुजलेमाच्या देवाळाक गेल्लो. आतां तो ताणें ल्हान व्हड जाल्ल्या गांवाक फाटीं गेल्लो, खंय तो नजरेताक गेलो. आनी त्या नजरेतांत कसो वाडलो तो? प्रायेन वाडलो, जाणवायन सोडलो आनी देवाच्या देवाचो अनुग्रह म्हणटा आमी, देवाची कृपा, देवाच्या कृपेन तो वाडलो. पळया 3 संगतींनी तो वाडलो. प्रायेंत वाडटा आसतना जाणवायन वाडलो, देवाच्या मोगान तो वाडलो, देवाच्या भिरांतेन तो वाडलो. ताका आनी ताच्या बापाक इतलो लक्षलो संबंद आसलो आनी त्या सळवळींत संबंदांत तो वाडलो म्हणून आमकां सांगून दिलां. तर आमी मोगाच्या न्हू त्याच रितीन मनशापणान त्या मोगांत आमी वाडोवंक जाय. हांव एक फावटी ट्रेनाचेर रैलाचेर पैण करतालो आनी पैण करता आसतना थंयसर त्या कंपार्टमेंटाक एक भुरगें, चेडूं भुरगें मागोवंक आयलें. ताच्या हातांत ताचो धाकटुलो भाव आसलो. दोगांय मागोवंक आयल्यांत आनीक मागता आसतना तीं म्हाका म्हणा लागलें, चेडूं भुरगें म्हणा लागलें, अळे सर म्हज्या तूं ये तुवाले घे म्हणून, ये तुवाले मला घे म्हणून. हांवें सांगलें, अळे अळे बा म्हाका तुवाले नाकात, म्हजे कडेन तुवालो आसा, म्हाका तुवालो नाका म्हळें. ताका त्या चेडवाक अजाप जालें. ते चली म्हणा लागली, सर तुवें तुवाले म्हज्या लागचे घेनातल्यार आमी जेवचें कशें? तुवें आमचे घरचे तुवाले घेनातल्यार आमी जेवचें कशें? अरे व्हडलें सवाल. हांवें त्या भुरग्याक सांगलें, अळे तुवालो म्हाका नाका, म्हज्या कडेन तुवाले आसात, पूण तूं खातली. देखून हांवें म्हजें बॅग उक्तें गेलें, बिस्किटीचें पॅकेट आसल्यो दोन, दोनूय बिस्किटीचें पॅकेट काडल्यो, त्या भुरग्याच्या हातान गेलें. आतां व्हर न्हू, तुवें खाय जाय, तुवें खावंक खाय जाय म्हणटा न्ही, तुवें खाय जाय म्हण सांगलें. देखून त्या सब भुरग्याचे भुरगें फाटीं गोवन म्हाका म्हज्या हातांत एक पॅकेट फाटीं दिली आनी म्हणा लागलें, सर ही तूं खा, ही एक पॅकेट आमकां पुरो, आमी दोगांय वांटून खाता, तूं उपाशी आसूं नजो, तूं ही पॅकेट तूं खा, ही आमी खाता. मोगाचें न्हू हें मनशापण, हें मनशापण म्हज्या जिणेंत व्हडलो व्हडलो हें पाठ ह्या लिसांव ह्या भुरग्यान म्हाका शिकयलें. आमी घेनातल्यार आनी एकल्यान कशें जेवचें, आनी आमी दिनातल्यार ताणें कितें खावचें, पूण ताणेंच खावचें गे, तांणी काय जाय आमी काय जाय, आमी सांगता जिये जाय. हें मनशापण जेजू बाळक बाळक जेजू तें आमी शिकचें इतलेंच मनशापण. आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या संस्थांनी, आमच्या सभेंत, आमच्या फिरगजांत, आमच्या वाड्यांत गेल्ले गेल्ले कडेन मनशापण आमी हाडचें. आमी क्रिसमसाच्या वेळार नियाळ केलो कसो देवाचो पूत मनशापूत जालो, आनी तो मनशापूत जाल्ल्या वरवीं मनशा पुतांक आनी मनशा धुवांक देवाचीं भुरगीं जावचो अवकाश लाबलो. तें क्रिसमस. क्रिसमस म्हळ्यार देवाचो पूत मनीस जावचो आनी मनशा पुतांनी आनी मनशा धुवांनी देवाचीं भुरगीं जावचें आनीक त्या मोगा मैपासांत जियोवचें, आनी तें क्रिसमस. आनीक बाळक जेजू आमकां शिकयता इतलेंच आमी त्या देवाचो मोग करी जाय. आमचो अपरिमीत तरान उदंड तरान परमोनत त्याग करून जर तर जेजून आमचो मोग केलो, आमी त्याच मोगान वाडे जाय. आमच्या भुरग्या बाळांक तो मोग उदंड रितीन दी जाय. आमच्या पतिणीक आनी पतीक, कुटुंबाच्या संद्यांक तो मोग वांटी जाय, आनी घरांत तो मोगा मैपासाचो वातावरण केदाळाय आसा जाय. त्या दाळा या आमी करचे हांगासर आमी कितें नवेन करता, कितें पेस्त परब करता, ताका अर्थ आसा. तुमी जाणात आज जेजूच्या पवित्र स्नानाचो दीस. जेजू त्या जॉर्दान न्हंयक वचोन ताणें पवित्र स्नान घेतलें. खंयच्या जाग्यार गेलो जाणात तुमी? जेरिको म्हणल्या कडेन. जेरिको म्हणल्या कडेन कित्याक तो गेलो? कित्याक म्हळ्यार पोरण्या सोल्ल्यांत मैजेच्या मुखेलपणा खाल देवाची परजा थंयसर बसयल्ल्या गांवाक उतरिल्लो जागो तो. त्या जेरिको लागसार ती जॉर्दान न्हंयत अत्यंत तक्षणेचेर वळटा ती सगळी न्हंय, आनी तो डेड सी म्हणटा आमी, मेल्लो दर्यो, तो तक्षणेर आसा, मस्त तक्षणेचेर. मेडिटेरेनियन दर्याक आनी हांगा पायप घालो जाल्यार तें उदक हांगा भरता. हें उदक तक्षणेचेर आसा, आनी त्या तक्षणेच्या जाग्यार जेजू गेलो. कित्याक पोरण्या सोल्ल्याचो मैजे ताका वचोंक जावना, तो बसल्या गांवाक उतरोंक बाग मेळोना. येशवान जोशवा ताणें देवाच्या परजेक बसयल्ल्या गांवाक उतरलें. ताचें नांव कितें? येशुवा म्हणून ताचें नांव. जोशुआ म्हळ्यार येशुवा म्हणून नांव. आनी जेजूचें नांव कितें? तेंच नांव येशुवा. जेजू जेजूस म्हळ्यार सडवणदार, येशुवा म्हणून ताचें नांव. आनी त्या नांवाचो जेजू आतां नवो मैजे लोकांक पातकाच्या गुलामपणांतले, पातकाच्या बंधनांतले सुटोवचो ग्रायक. देखून तो आतां त्या तक्षणेच्या जाग्याक वेता आनी दिंबी घालून तो स्नान घेता. ताणें तो स्नानीक दातार, स्नानाचो दातार, नव्या जिवनाचो दातार तो. पूण तो आमच्या पातकाचो बरो घेवन त्या तकसल्ल्या जाग्याचेर वचून पवित्र स्नान घेता. सडवणदार तक्षता, सडवणदार बागाता. ताच्या पातकां खातीर न्हय, तुमच्या आनी म्हज्या पातकां खातीर तो बरो घेवन थंयसर तो घाल दिमी मारता आनीक स्नान घेता. जॉर्दान न्हंयचें उदक पवित्र स्नानाक उपयोग केल्ल्या वेळार तें बेसांव दिनात, ताका बेसांव दिनात. 3 वर्सां 4 वर्सां आदीं हांव थंयसर एका भुरग्याक बाप्तीज्म पवित्र स्नान दिवच्या कार्यक्रमाक गेल्लो आसलो. थंयसर तें उदक आमी पवित्र करना. कित्याक करना कोण सांगता? कित्याक पवित्र करनात? जेजूनच पवित्र केलां स्नान दिवन. जेजूनच तें पवित्र स्नान दिलां, स्नान घेवन तें पवित्र केलां. जोर्दान न्हंयच्या उदक आमी घेवन आशिर्वाद दिना, तें आमी स्नानाक पवित्र स्नानाक आमी उपयोग करता. तसलें बाग मनशां आमचें जावन आसा. मोगाच्यान आमचो जेजू आमकां उतरयता आमच्या स्वार्थातावन, आमच्या पातकातावन, आमच्या एकसुरपणातावन आनी आमच्या बिजडपणातावन आमकां तो उतरयता आनीक नव्या जिवनाक उलो दिता. तर आज ह्या मिसाच्या बलिदानाक आयिल्ले आमी बाळक जेजूची परब करची आमी जेजू ते उतरून वचा जाय, आमचे स्वार्थ सोडीत जाय आनीक आमी आबळेशीपणान स्वार्थान वायट सवयांनी जियेता जाल्यार तें सोडीत जाय आनी जेजू ते आमी परता जाय. नवे जिणी आमची करी जाय, देवाचो मोग स्विकार करी जाय. असली जिणी आमची जावं दी म्हणून समेस्त आमी हात जोडया, हात जोडया, तकली बागावया, माऊनपणी देवा लागीं आमकांच आनी आमच्या कुटुंबांक देवाक समर्पण दिवया. Okay, no, no, I just want to use this. I want to use this. दयाकन्न समेस्त उबी रावा. आमी आमच्या पवित्र स्नानाचो उडास काडून आमच्या पवित्र स्नानाच्यो बसवण्यो नव्यान करया आनी आमचो भावार्थ आमी उचारया. हांगासर हजर आसले समेस्त उजवो हात वयर उबारया आनी स्पश्ट तरेन तुमी जाप दिवची. तुमी सैतानाक पाठ करतात घट्ट घट्ट तरान, ताच्या बोलोवण्यांक पाठ करतात, ताच्या वायट करण्यांक पाठ करतात. सौर पदवेदार देव बापाक सर्गारी प्रतिमेच्या रचणाराक तुमी सत्मानतात. जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आमकार मरयेतावन जल्मलो, ताणें कश्ट मरण सोंसलें, ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्यांतलो जिवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसोन आसा. त्या सम्याक तुमी सत्मानतात. बापा आनी पुता तावन उपजल्ल्या आमच्या जीवदातारा पवित्र आत्म्याक तुमी सत्मानतात. कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार, पातकांचें मोगसाणें, कुडीचें जिवनपण आनी सस्नेचें जिवीत तुमी सत्मानतात. वो आमचो भावार्थ, वो कथोलीक सभेचो धर्म सभेचो भावार्थ, वो आमी उचारूंक अभिमान पावता आनी आमी अभिमानान तो उचारता. आमेन. मगाच्यानो आमचो देव आमचे मदें आसा, आमची मागणी तो आयकता, आमच्या गरजांक तो पावता. सम्यानच आमकां सांगलें आसा, हांव तुमच्या संगत आसा सर्वय काळ संवसाराची अंत पर्यंत. तर त्या समयाती आमचो विश्वास दवरून आमच्यो गरजो आतां आमी उचारून सांगया. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुतान स्थापिल्ले पवित्र सभेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आमचो पापा सर्व धर्माध्यक्ष आनी याजक आपले परजेक भावार्थान आनी मोगान सोलोवन वरची आपली जबाबदारी पाळ सर्व लोकांक भावार्थान सांबाळूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. सर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे दयेनाय सर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे दयेनाय. आमच्या सर्व राजकीय आनी समाजीक मुखेल्यांक तुजे कृपेन सांबाळ. तांणी लोकांक करच्यो बसवण्यो आनी तांकां विंचून काडल्या लोकां थंय तांकां आसचे कायदे आनी जबाबदारी चुका नासतना पाळूंक तांकां बरें मन आनी उदारपण दी म्हूण मागता. सर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे दयेनाय सर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे दयेनाय. आमचे समाजेंत दुबळिकाय बेकारपण आनी हेर वायटांनी कश्टूंच्या लोकांक तूं पाव. आमची संपन्मुळां सर्व संगी गरजे प्रमाणे वांटून दिवंक आमकां शिकय. कश्टतल्या भाव भयणींक आदार दिवंक आमची काळजां उक्ती कर म्हूण मागता. सर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे दयेनाय सर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे दयेनाय. आमच्या घरांनी आनी आस्पत्र्यांनी वेगवेगळ्या पिड्यांनी कश्टोवच्या आमच्या भावा भयणींक तूं सांगात दी. तुजी खुशी तर तांकां तांचे पिडेंतली गूण कर. सर आमच्या उतरप्रायाच्या भावा भयणींक जिणयेच्या अस्तमते वेळार शांती आनी सुशेग लाभय म्हूण मागता. सर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे दयेनाय सर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे दयेनाय. तुज्या पुताच्या मेजा बवारी जमली आमी सौरताच्या उतरान आनी कुडी रक्तान पोशीत जावन आमच्या पवित्र स्थानाचो बसवण्यो पाळूंक आनी वायट सांडून बरें विंचूंक तुजी सकत दी म्हूण मागता. सर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे दयेनाय सर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे दयेनाय. बाळूक जेजूच्या भक्तीपण आदान ताचेर भरवसो दवरच्या आमी सर भक्तिकांनी जेजून शिकयलेल्या आनी दाखयलेल्या वाटेन सोमकोंक तुजी कृपा दी. ह्या वरवीं बाळूक जेजूची दाराळ बेसामां जोडून बरवशान बरोवन बरवशाची यात्रिकां कशें सोमकोंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता. सर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे दयेनाय सर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे दयेनाय. बाळूक जेजूचे फेस्त व्हडा संभ्रमान आनी भक्तीपणान संभ्रमूंक वावुरलेल्या दान दिल्ल्या मुर्दोम रावल्ल्या विविध रितीची सेवा दिल्ल्या सर्वांक तांच्या त्याग सक्रिफिसाचो यथेश्ट प्रतिफळ दया कर आनी सदांच तुज्या वाटेन समकूंक तुज्या दैवी कृपेन बोर म्हूण मागता. सर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे दयेनाय सर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे दयेनाय. आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर आनी आमच्या कुटुंबां खातीर देवा लागीं मागुया. मोगाळा जेजू, मनशा कोडा खातीर आनी तिज्या सोडवणे खातीर तूं मनीस जावन जल्मोन आयलोय. बाळक जावन आमकां आशिर्वादीत केली. तुवेंच आमकां सांगिल्लें आसा, मा सदा तुमकां लाभतलें, बडया तुमकां उक्तें जातलें आनी मागा तुमकां लाभतलें म्हणून. तुज्या नांवान आमी तुज्या मुखार दवरिल्ल्यो ह्यो गरजो आमकां तूं सुदारसी. तुज्या तुवें तूं कशें तुज्या बापाक विधेय जालोय, ताज्या मोगान वाडलोय, जाणवायन चडलोय आनी प्रायन भरलोय. आमी त्याच प्रकार वाडोवंक, बरोवंक आनी मोगाचें वातावरण वय करूंक आमकां फावो कर. ह्या मूडबिद्री अलंगारवाड गांवाचेर आनीक आमच्या ह्या देशाचेर तशेंच कर्नाटका राज्याचेर भारत देशाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमी समेस्तांनी मैपासान आनी मोगा मोगान जिये शंकर क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. हाडून आयल्या बापा तुका अर्पिता सर्व समची देणे तुझे स्वीकार तुमका पावन तुमका ओपून तुगे काणीक म्हूण परता. हाडून आयल्या बापा तुका अर्पिता सर्व सांगचे देणे तुझे स्वीकार तूं कर पावन तूं कर ओपून तुगे काणीक म्हूण परता. उंडो वायन हाडून आयल्या बापा तुका अर्पिता. पृथ्वी पयल्यो जिवी फुलां फळां हरसून तुका वखणटा. सुर्यो चंद्र तारा होगळीक दिता नांव तुजें वर्णिता. कश्टांनी वाव भेटून दिता पांयांतळी समर्पिता. आमकांच तुका ओपून दिता स्वीकार तुमकां लालेवन मागता. पृथ्वी वयल्यो जिवी फुलां फळां हरसून तुका वाखणटा. सुर्यो चंद्र तारा होगळीक दितात नांव तुजें वर्णिता. कश्टांनी वाव भेटोवन दिता पांयां तळी समर्पिता. आमकां स्पर्शान तुज्या जिणी बदलून घेता, तुका पातेवची येता. उंड्या वयना संगी आमकां दिता, जीण समर्पण दिता. कश्टांनी वावर भेटून दिता, पायन तळी समर्पिता. आमकां तुका ओपून दिता, स्वीकार तुका लाल्योन मागता. स्पर्शान तुज्या जिणी बदलून घेता, तुका पातयेवची येता. उंड्या वयना संगी आमकां दिता, जीण समर्पण दिता. कश्टांनी वाव भेटोवन दिता, पांयां तळी समर्पिता. आमकां तुका ओपून दिता, स्विकार तूं कर लालन मागता. उंडो वायन हाडून आयल्या, बापा तुका अर्पिता. सर्वसांचे देणे तुझे, स्वीकार तूं कर पावन तूं कर, ओपून तुगे काणीक म्हण परता. उंडो वायन हाडून आयल्या, बापा तुका अर्पिता. पृथ्वी वयल्यो जिरी फुलां फळां हरसून तुका वागणटा. सुर्यो चंद्र तारा होगळीक दिता, नांव तुजें वर्णिता. कश्टांनी वावर भेटोवन दिता, पांयन तळी समर्पिता. आमकां तुका ओपून दिता, स्वीकार तूं कर लाल्योन मागता. पृथ्वी वयल्यो जिवी फुलां फळां हरसून तुका वागणटा. सुर्यो चंद्र तारा होगळीक दिता, नांव तुजें वर्णिता. कश्टांनी वावर भेटोवन दिता, पांयां तळी समर्पिता. आमकां तुका ओपून दिता, स्विकार तूं कर लालन मागता. उंडो वायन हाडून आयल्या, बापा तुका अर्पिता. सर्वसांचे देणे तुझे, स्वीकार तूं कर पावन तूं कर, ओपून तुगे काणीक म्हण परता. उंडो वायन हाडून आयल्या, बापा तुका अर्पिता. मागा तुमी भयणीनो आनी भावानो, आमी करता तें बलिदान आमच्या जिवना संगी सर्वेस्परा देवाक मानता तसलें जावं दी म्हणून. बलिदान आपल्या मनागणी महिमेक आमच्या सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गींच्या कनवाळ्या बापा, तुज्या परबायच्या पुता परगट केलाय त्या दिसा आमी तुका ओपोवन दिता ती देणी मानून घे. मनशाची दया करून सगळ्या संवसाराचीं पातकां धुवन काडूंक ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार कुशी दाखयली आनी उपरांत कुर्सार आपल्या रक्ताच्या स्नानान ती कुशी पाडली. आतां ही तुज्या भुरग्यांची भेटवणी बदलून ताचो कुर्साचो याद जावन दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सौर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व कडी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जॉर्दान नदींत विचित्र खुणांनी पवित्र स्नानाचें तुजें नवें देणें तुवें परगट केलें. मनीस जालो तुजो शब्द आमचे मदें करोच आसा म्हूण आमी सतमनूंक सर्गार तावन तुजो ताळो आयकोंक दिलोय. पारव्याच्या रुपार तुजो आत्मो देवलो आनी जेजू तुजो सेवक म्हूण ताणें दाखयलें. ह्या दुर्बळांक सोडवणची बरी खबर दिवंक आनंदाच्या तेलान माकोंक ताणें ताका अभिषेक्त केलो. देखून आतां दुतां भक्त सांगता आमी मेळटा, तुजी महिमा आमी परगडता आनी एका ताळान आमी गाता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान, पूण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय, पूण सर्गी तुका जय जय, पूण सर्गी तुका जय जय. आमी उबीच रावया आनी भक्तीन हात जोडया. बापा, करोस तूं पवित्र आनी सगळे तुजे रचना तुका वाखाणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेंती तावन अस्तमते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक हे काशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, कालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परेन तो पर ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगाटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा आमचे सोडून पसत तुज्या पुतान सुसरल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या आनंदभरीत पुनर्जिवनपणाचो आनी सर्गात चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपणाक आपल्या मरणान तुजी इश्टगत आमकां जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बरें आनी जेजू सभे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तूं आमकां करूं अशें देवाचें माये भोव भाग्यवंत ओंकार मोरयेच्या तुज्या भाग्यवंत धर्मदूतांच्या भाग्यवंत जुजेच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी सुमेस्त भक्तां बरा सांगाता तुवें विसरून काडलेल्या ज्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या, पेद्रू पावलू आमच्या गोवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गोवळ्या आनी मनयाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत थीर कर. तुजे उजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवेळ्या बापा संवसारान शिंपडल्या तुज्या भुरग्यांक दये करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुज्या इश्टागतीन ह्या संवसारार अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपसान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बगून सस्नाक दोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदा बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. देवाचो पुत्र मनशा बाळक जावन जल्मून आयिल्ल्या वरवीं आमी समेस्त त्या देवाचे भुरगीं जावचे भाग आमकां जोडूंक पावल्या. आमी समेस्त एकामेकाक भाव आनी भयणी देवाचीं भुरगीं हें वळखून घेवन दोनी हात आमी उबारया आनी समयान शिकयल्लें मागणें एका ताळ्यान आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पत्तां भोगोस सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सडवणदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशन अतिरिक्तल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुतीन सौर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी अर्जवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. स्वाम्याची शांती आनी समाधान सदांकाल तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. पळया जेजू क्रिस्त देवाची शेळी बाळक जावन जल्मान आयिल्लो तो आनी संवसाराचें पाप काडटा तो. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणें लाबिल्ली सर्व आमी सभागी. दयकन बसया मोगाच्या भाव भयणीनो, आतां पवित्र कुमगार म्हणजे समयाची कूड उंड्या रुपी आमी सेवंक वेता. कुमगार एक पवित्र संस्कार समयाचे मास आमी सेवंक वेता. देखून हो भक्तीपणी सेवंक तुमकां आपोवणें दिता. ह्या पुणतडार पवित्र कुमगार तुमी फकत जिबेर मास सेवचो आतां न्ही, जिबेर मात्र हें मतीन दवरचें. तुमी बसयल्ले कडेन बसा, स्वयंसेवक याजकांक घेवन तुमचे थंय येतले आनी तुमकां थंयसर कुमगार वणटले. भक्तीन तुमी जिबेर ಕುಮ್ಗಾರ ಸೇವಿಸೋ. ಈಗ ಪರಮಪ್ರಸಾದದ ಸಮಯ. ಇದೊಂದು ಸಂಸ್ಕಾರ. ಇದು ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರಿಗೆ ಮಾತ್ರ ಸೀಮಿತವಾದುದು. ಇತರರನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬಾರದಾಗಿ ನಾವು ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇವೆ. ಕುಳಿತಲ್ಲಿ ಇದ್ದು ಅಲ್ಲಿ ಧ್ಯಾನಿಸಿ ನೀವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುವುದು ನಾವು ನಿಮಗೋಸ್ಕರ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. भुकेल्या आमची आत्मीक भूक तांबो, तानेल्या आमची दैवीक तान बागो. भुकेल्या आमची आत्मीक भूक तांबो, तानेल्या आमची दैवीक तान बागो. ये तूं उंड्या रुपार पोस कर सर्गी काणान. ये तूं उंड्या रुपार पोस कर सर्गी काळजान प्रकाश पांकय जेजू ये जेजू ये आत्म्या दी बळगटाय जेजू ये जेजू ये काळजान प्रकाश पांकय जेजू ये जेजू ये आत्म्या दी बळगटाय. मोरये उदरी तुवें जल्म घेतलोय बरो गोवळी जावन संवसारान जियेलोय. मोरये उदरी तुवें जल्म घेतलोय बरो गोवळी जावन संवसारान जियेलोय. शेळ्यांक सर्वेकटायले हिंडाक पाटी हाडले. शेळ्यांक सर्वेकटायले हिंडाक पाटी हाडले. जेजू ये जेजू ये काळजान ह्या करबिडार जेजू ये जेजू ये जा तूं आमचो आधार. जेजू ये जेजू ये काळजान ह्या करबिडार जेजू ये जेजू ये जा तूं आमचो आधार. कुर्सा मोरणाचेर तुवें जैत व्हेलें आमच्या पातकाचेर ऋण फारीक केलें. कुर्सा मोरणाचेर तुवें जैत व्हेलें आमच्या पातकाचेर ऋण फारीक केलें. अमृत सारक्या जेवणान दैवीक जिवान भरलें. अमृत सारक्या जेवणान दैवीक जिवान भरलें. जेजू ये जेजू ये काळजान सदांच रास कर जेजू ये जेजू ये जीवन हे पावन कर. जेजू ये जेजू ये काळजान सदांच रास कर जेजू ये जेजू ये जीवन हे पावन कर. भुकेल्या आमची आत्मीक भूक थांबोव तानेल्या आमची दैवीक तान वागोव. भुकेल्या आमची आत्मीक भूक थांबोव तानेल्या आमची दैवीक तान वागोव. ये उपकार बावडूंक कसो मोगाळ जेजू तुजो मेळना उतरां म्हाका काळजान वास तुजो सालाय तुराय मुजो अर्गा होगडाप जावं तुका. उपकार बावडूंक कसो मोगाळ जेजू तुजो मेळना उतरां म्हाका काळजान वास तुजो सालाय तुराय मुजो अर्गा होगडाप जावं तुका. मासा रक्तान तुज्या पोसलाय सर्गी काणान दादोस केलाय नव्या जिविताका पयलाय जीवन मुझे सोबयलाय. मासा रक्तान तुज्या पोसलाय सर्गी काणान दादोस केलाय नव्या जिविताका पयलाय जीवन मुझे सोबयलाय. उपकार बावडूंक कसो मोगाळ जेजू तुजो मेळना उतरां म्हाका काळजान निवास तुजो जालाय तुराय मुजो अर्गा होगडाप जावं तुका. दैवीक सांगात तुजो दिलाय आत्मीक आदार फावो केलाय कृपेशिवर मुजेर वतलाय शाबीत आसरो तूं जालाय. दैवीक सांगात तुजो दिलाय आत्मीक आदार फावो केलाय कृपेशिवर मुजेर वतलाय शाबीत आसरो तूं जालाय. उपकार बावडूंक कसो मोगाळ जेजू तुजो मेळना उतरां म्हाका काळजान निवास तुजो जालाय तुराय मुजो अर्गा होगडाप जावं तुका. दयाकन समेस्ता उबी रावा. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा तुज्या भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेवंक वांटो घेतल्या उपरांत खालतेपणे तुजे लागीं आमी मागता. तुजी खरीं भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सप्तक तसलें आमचें जिवीत जावं दी. हें देणें तूं आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दयाकन बसा. दयाकन बसया. मुगच्या भाव भयणीनो बडूचें पुनशत रोजरमायची फिरगस अलंगार हांगासर वार्षिक महापरब आचरण करच्या वखता हांगासर व्हडा संख्यान ह्या संभ्रम मिसाच्या बलिदानांत तुमी वांटेली जाल्यात. ह्या संदर्भार पयल्यान पयलें तुमकां सर्वांक बाळू जेजूच्या भक्तिकांक हांव फेस्ताचे उल्हास पटयतां, बरें फेस्त मागतां. Wish you very happy feast to you all. व्हडल्यान सांगा, व्हडल्यान सांगा. तसो बाळो जेजू तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाच्या सरसंद्यांक बेसांवांनी बरोवन दी. तुमचें जिवीत सुखाचें समजूचें समृद्धचें जावं दी म्हूण ह्या संदर्भार आमचें मागणें तुमचे खातीर जावन आसा. आयच्या संभ्रम मिसाचे प्रधान याजक भोवमानादीक एंट्री डिसोजा बळ्ळारी देशीचे गुवळी बाप पयशिल्या गांवांत तावन आमच्या गांवाक येवन हे मिसाचें बलिदान तांणी भेटयलां. उदेंतीच्या तेगरायां बरी बाळका जेजूक सोदून ते अलंकाराक आयल्यात. कंडेस बाळो जेजू तांकां भेटला आनी तांकां कंडेत आशिर्वाद दिला आनी तांचे आशिर्वाद तांणी आमचे थंय वांटून घेतला. कशें भुरग्याक दिल्ली बिस्कीट पाटी तांकां दिली तशेंच देवान दिल्ले आशिर्वाद तांणी आमकां दिला. त्या पासत गोळी बापांचो मनपूर्वकी उपकार बावडटा. बापानो तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. जोरान एक ताळयो भेटोन विशेष करून ह्या संदर्भार गोळी बापाक आमी देव बरें करून म्हणटा. तशेंच मिसाचे सहभाटी भेटवणी केल्ल्या वारड्याच्या आनी वारड्या बैल्या समेस्त याजकांक हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रतिरेतीन आमचे विगारवार भोवमानादीक अनिल सोज आमचे मदें आसात. खंयच्याय आमच्या कार्यांक ते आमचे सगळे आसात. ह्या पासत तांकां हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रतिरेतीन मस्त वाती वांटूंक आशिल्ल्यो तांणी त्यो मनाच्यो मुर्दमाच्यो वाती वांटून आमचेरी समयाची बेसांवां तांणी मागोवन धाडल्यान. ह्या संदर्भार तांचो मनपूर्वक उपकार बावडटा. विगार बापा वार बापानो तुमी आमचे दाखयल्ल्या सर्व मोगाक अभिनंदन आनी देव बरें करूं. विगार वरांक जोर ताळयो. तशेंच जमलेल्या सर्व याजकांक हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. आयची देवस्तुती चलोवन व्हेल्या फिरगसकरांक तशेंच ताची मांडावळ केल्ल्या देवस्तुती आयोगाक देव बरें करूं आनी अभिनंदन. रंगीत गायन करून देवस्तुती जिवाळ केल्ल्या गायन मंडळीच्या सर्व संद्यांक हांव काळजांत हांव देव बरें म्हणटा. अध्यक्ष हेराल्ड तावरो क्वायर मास्टर तुजो मनपूर्वक उपकार बावडटा. वजंत्र केळिल्ल्या रिया फर्नांडीस तुजोय आनी डॉक्टर क्लिटस पिंटो बोवापूर बॅन गिटर वाजयला तुजोय मनपूर्वक उपकार बावडटा. तुका देव बरें करूं. सर्व ताळयो मागीर लास्ट भेटया सगळ्यां जोरान जायत गे. आं देव आल्तारीची सगळी मांडावळ केल्या फुलां सजोवणी तशेंच सकाळी इंग्लीश मिसाची देवस्तुती स्टॉलान सेवा आल्तारीर सेवा हर एक संगतींनी देवस्तुतीची मांडावळ करच्या Mount Rosary helpers of Mount Rosary तशेंच चॅरिटी तशेंच गुड शेपर्ड सिस्टर्सो मनपूर्वक उपकार बावडटा आनी तांकां काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. आल्तार सजयल्ल्या आनी ग्रोट्टो तशेंच बाळू जेजूचे इमाज सगळी संग्रहिल्ल्या मनू डेकोरेटर्स मनोहर कुटिना आनी सांगात्यांचो उपकार बावडटा. सोबीत लायटिंग्स सावंड्स आनी सरसंगतींनी आदार दिल्ल्या J J R events Justin Roach आनी सांगात्यांक काळजांत हांव देव बरें करूं. 9 दिसांचें नवेन तशेंच आयचे संभ्रम तशेंच हर एका शुक्रारा हांगासर जावचें नवेन मीस निरंतर लायव्ह प्रसार करच्या दिव्यवाणी लायव्ह यूट्यूब चॅनल मानेस्त विनोद फर्नांडीस अविनाश फर्नांडीस अनुपम फर्नांडीस आनी तांच्या सांगात्यांचो मनपूर्वक उपकार बावडटा आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आयची फोटोग्राफी केल्ल्या आमचो इश्ट आकृती स्टुडियो मुडबिद्री मनेश विल्फी तुका काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. कालच्या दिसा विविध रितीची आनी उदार मनाची मोजी हाडून आमकां कोमो केल्ल्या समेस्त भक्तिकांक आनी फिरगसघरांक देव बरें करूं. वज्या पुरशावाची मांडावळ केल्ल्या कामेली आयोग जेम्स कोरेया आनी सांगात्यांक पुरशावाची मांडावळ केल्ल्या राजेश डिसोजा जोएल कोरेया अनिश डिसोजा संदीप रोड्रिगेस वाहन दिल्ल्या आयवन पिंटो आनी तांकां कोमो केल्ल्या समेस्तांक काळजांत हांव देव बरें करूं. बसकेची मांडावळ केल्ल्या आसम साम रुजाय आनी कार्मेल वाड्याकरांक आनी समेस्त तांकां कुमोक केल्ल्यांक देव बरें करूं. सकाळीं फुडें वाड्या वार जेवणाक कुमोक करूंक आयलेल्या सुमेश फिरगसकरांक अभिनंदन आनी देव बरें करूं. जेवणाची कावंटराची जबाबदारी घेतिल्ल्या मोंती माय मिलर माय नित्या दरवाडो कोसेस माय लुड्स माय फतिमा माय वेलंकनी माय आनी पंपय माय वाड्याघरांक काळजांत तावन देव बरें करूं म्हणटा. मिसा वेळी स्वयंसेवक जावन वावुरलेल्या समेस्त भाव भयणींक फिरगसकरांक अभिनंदन आनी देव बरें करूं. आल्तारीची सेवा केल्ल्या समेस्त आल्तार भुरग्यांक देव बरें करूंक. रंगीत बँड करून संभ्रमाची सोबाय चडयलेल्या सेंट अँटनी बँड अंथोनी कट्टे बचपे तांकां कळजन तांदूय बरें करूंक. रुचीक जेवण रांदिल्ल्या समेस्त भटांक प्रत्येक रितीन सदाशिव भट आनी संगात्यांक कळजन तांदूय बरें करूंक. ರುಚಿಕರವಾದ ಆರೋಗ್ಯಭರಿತವಾದ ಸ್ವಾದಭರಿತವಾದ ಆಹಾರವನ್ನು ತಯಾರಿಸಿದ ಸದಾಶಿವ ಭಟ್ ಹಾಗೂ ಎಲ್ಲ ಸದಸ್ಯರಿಗೆ ತುಂಬು ಹೃದಯದ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇನೆ. ಕುಂಕಡ ಮಾಸನಾಂದೂನ್ ಕುಮೊಕ್ಕೆಲ್ಯ मेल्विन डिकॉस्टा आनी संगात्यांक कळजन तावन बरें करूं म्हणटा. सगळ्या जेवणाची मांडावळ करून रात दीस वावुरलेल्या ऑलविन रॉड्रिगेस गुरकार फातिमा वाडो तसोय कळजान तावन उपकार बावुरता. तुकाय देव बरें करूंक. वाती जळोवंक वाती वांटूंक कुमक करच्या कामील रेगो आनी पी के थॉमस आनी तांकां सांगात दितल्या समेस्तां देव बरें करूंक. पोलीस सिब्बंदीचो तशेंच गार्डांची तशेंच पार्किंगाची सगळी मांडावळ केल्ल्या पी के थॉमस आनी जेम्स कोरेया तुमचोय मनपूर्वक उपकार बावडटा. उदकाची मांडावळ केल्ल्या वालेरियन रोड्रिगेस आनी हाका सांगात दिल्ल्या आनी उदक दान दिवन आमकां सदांच कुमोक करच्या प्रेम प्रशांत डेल सर्विसीस मुडबिद्री हांकांय कळजन तावन देव बरें करूं म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा मागता. पुरशेवाचे वाटे बंटिंग्स बांदून इगर्जेक वाठाराक सबाय चडयलेल्या आनी शृंगारयलेल्या आयसीएमाच्या सुसंद्यांक कळजन तावन देव बरें करूं म्हणटा. सुमेची भरपूर आशिर्वादां तांकां मागता. अध्यक्ष जॉर्डन आनी सर संद्यांक कळजन तावन देव बरें करूं. पुरशावाच्या वाटेक गुज्ज्यो घालून आदार दिल्ल्या पी के थॉमस आनी जेम्स कोरेया तुमकां देव बरें करूं. सगळी मांडावळ केदलां सामियाना कार्पेट स्टेज इत्यादी सगळी घालून मांडावळ केल्ल्या जी के अरेंजर्स मोडबेद्री आनी प्रत्येक रितीन सगळी मांडावळ करची तांची संयोजकीन मनेस्तीन सिल्विया डिसोजा हिचो कळजातान उपकार बावडटा. सैमान ती मोटवी तरी कामान ती अती उंच परती मिनत काडन सगळी मांडावळ भोव अपुरबायेन तिणें केल्या. सिल्वी तुका कळजन तावन देव बरें करूं. सर्वसंगतींनी मोठो आदार दिवन सदांच म्हाका कुमक करची फिरगज गोळी परिशद सरसंद्यांचो गुरकारांचो प्रतिनिधींचो आयोगांचो आयोगाच्या संचालकांचो संयोजकांचो कार्यदर्शींचो प्रतिनिधी उपाध्यक्ष एडवर्ड सेरावो आनी कार्यदर्शी लॉरेन्स अनिल डिकोन्ना आनी संयोजक राजेश डिसोजा कडलकेरे तुमचोय मनपूर्वक उपकार बावडटा. तुमकां देव बरें करूं. वेळार मुड्डो मिसां दिवन दान दिवन सांगात दिल्ल्या कुमक केल्ल्या पिर्जेंद्र उरल्या समेस्त भक्तिकांचो उपकार बावडटा. वर्सभर आमकां वर्ते मापाची सेवा दिवन कुमक करतात लुसी सांगतीस जॉयसन डिसोजा भारती सुमित्रा आनी भैयांचो तशेंच आमकां कुमक करच्या आयुश्य सोय कळजान तावन उपकार बावडटा. तुमकां देव बरें करूं. पुणशेताचें स्टॉल पुणशेता लागीं थंयसर उक्तें आसा. धर्म भयणी थंयसर सेवा दितात. थंयसर भक्तीक वस्तू मेळटात. बेंजर केल्ल्यो पांगोणेच्यो वाती दुंपू इमास इमाजी कोंता बेंतिन्यो रेलिको आगमेंत इत्यादी थंयसर मेळटात. त्यो घेवन ताचो फायदो तुमी जोडचो. निमाणे घेता वेळार ह्या भक्तिकाच्या तकलेर हात दवरून मागतले तुमी शिस्तेन थंयसर येवचें आनी आशिर्वादीत केल्ल्या मागलेल्या ह्या जगाच्या हातांचो आशिर्वाद घेवन सोमयेचीं बेसांवां तुमी जोडचीं. सर्व स्वयंसेवकांनी अखेर पर्यंत रावचें आनी केदलां सगळीं परत आट्टी म्हणून तीं वरे विंगड दवरचीं. निमाणें हांगासर जेवणाचेर आशिर्वाद जाल्या उपरांत जेवणाक कावंटरां उक्ती जातात. 8 कावंटरां हांगासर गेल्यांत. म्हज्या दाव्या कुशीन 5 इगर्जेच्या थंयसर दाव्या कुशीक 3 कावंटरां तुमी थंयसर वेचें हातांनी मागीर आनी ददोशी जेवचें ददोशी जेवचें आनी संतोशान वेचें. रावंक जाल्यार रावं येत प्रॉब्लेम ना कार्पेट घाल्लीच आसा. पूण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो जेवणा उपरांत थंयसर 2 हात धुवची वेवस्था आसा. इगर्जेच्या बगलेक थंयसर टॉयलेटा लागीं हात धुवची मांडावळ आसा. हांगासर उजव्याक म्हज्या थंयसर हात धुवची वेवस्था आसा. ह्या बिल्डिंगाच्या फाटल्यान थंयसर हात धुवची वेवस्था आसा. खंय तुमकां लागीं जाता थंयसर दरवट नासतना बरें करून हात धुवन तुमी वेचें. वेता आसतना टॅप बंद करून वेचें, उदक पाट करूंक नजो. याजकांक विगाराच्या जेवणा सलान, याजकांक विगाराच्या जेवणा सलांत जेवणाची मांडावळ केल्या. धर्म भयणींक विगाराच्या घरच्या वयल्या मिनी हॉलांत जेवणाची मांडावळ केल्या. तुमी थंयसर वचून ददोशी जेवंक तुमकां हांव आपोवणी दिता. मगाच्या बाबडीनो ह्या हप्त्यान सोमारा बगेवन हिलरी बिस्प दोतोर असो उगडास. मंगळारा बगेवंत देवस देवस हायम मार्तीर असो उगडास. ब्रेस्तारा बगेवन जुजेवास असो उगडास. शुक्रारा बगेवंत अंतून अल्बर्ट अंतून अबट असो उगडास. येवचो आयतार सद्याकळ असो दुसरो आयतार. येवच्या आयताराची देवस्तुती पुरी आसा. शनिवारा संजेच्या मिसाची देवस्तुती वेलंकानी वाडो, आयतारा सकाळीच्या मिसाची देवस्तुती पंपय वाडो आनी दुसऱ्या मिसाची देवस्तुती धावे क्लासीच्या भुरग्यांक. वाड्यान जमत येवच्या आयतारा संजे 4 वरां रिपरी आसात. वेलंकानी वाड्यांत आग्नेस पैस, लुर्स वाड्यांत पीटर तावरो, रुजाई वाड्यांत अल्फोन्स डिसोजा, मिलार वाड्यांत स्टीफन कविता डायस, कार्मेल वाड्यांत विक्टर डिसोजाच्या घरा जमती आसात. वाड्या घरांनी चडी संख्या जमती हजर आसचें. येवच्या बुधवारा आमच्या वारड्यांत पलाडका फिरगजेचें व्हडलें फेस्त मीस सकाळीं 10 वरार तुमकां सर्वां मोगाचें आपोवणें आसा. आतां पिरजेंत रावलेल्यांची नांवां वाचून सांगता. गोळी बाबा लागीं विनंती करता तांणी फुडें येवन ह्यो मानाच्यो वाती वांटच्याक. आयच्या फेस्ताक प्रधान पिरजेंत जावन आसात विन्सन डिसोजा आनी कुटाम कार्मेल वाडो, मत 7500. मुखार येवचें मनाची वास स्विकार करची. अश्विन पिरेरा मुडबिद्री 30,000, एवलीन गॉन्साल्विस आनी कुटाम वेलंकानी वाडो 30,000, बेनेडिक्टा सिक्वेरा आनी त्यादर वाडो 25,000, ब्रायन डिसोजा रुजाई 25,000, सिंथिया रोड्रिगस कार्मेल 25,000, वेन्सन आनी वेनिस पिंटो मुडबिद्री 25,000, गॉडविन कार्डोज आनी कुटाम पंपे 25,000, वॉल्टर पिरेरा आनी कुटाम दुबाय 25,000, जेन डिसोजा दुबाय. बाळो जेजूच्या ग्रोट्याक आयलेलें दान हे परी आसा. आमच्या फिरगजेच्या आयसीएमाचे संदे बारी उर्बेस्त फिरगजेच्या सर सेवेक सदांच तयार. हे फावटी फेस्ताच्या कलेक्शनांत 50,000 उरोवन तांणी ह्या ग्रोट्याक दान जावन दिल्यात. आयसीएम अलंगार युनिट 24-25 तांच्या सर मिनेतेचे उरोवन 50,000 रुपये ह्या ग्रोट्या बाबतींत तांणी दान दिल्यात. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. देवाची भरपूर आशिर्वाद तांचेर मागता. संजय रेगो रुजाई वडो 50,000, सनी रेगो रुजाई वडो 25,000, शायनी रेगो रुजाई वडो 25,000, वेन्सन आनी वेनिस पिंटो मोडबिद्री, तशेंच डेझलिन आनी डॅरन फर्नांडीस कुलशेखर मंगळूर ह्या गोरट्याची भोव अपुरबायेची इमास तांणी दिल्या. Philip Neri Serrao IC colony Borivali Mumbai. बडू जेजूच्या फेस्ताक फेस्त फिरजेंत रावल्यांत नांव नाका एकलो भक्तीक 20,000, वेरोनिका नोरोना मिरा रोड 20,000, डेनियल कोरियन आनी कुटाम रुजाय 15,000, helpers of Mount Rosary sister Salangar 11,000, Valerian Sequeira नित्यादार 10,000, Daniel वास मिलर माईन 10,000, रोशन नवीन मेंडोन्सा 10,000, प्रकाश आयवन डिसोजा रुजाय 10,000, गॅल्विन मस्करेनस मंत्री माई 10,000, जॉस्ली कोरेया मिलर माई 10,000, नावनाका कोसेस 10,000, डेनिस तेल्मा डिसोजा पोंपय 10,000, क्रिस्टल आनी क्रिस्टन पिंटो वेलंकणी 10,000, फेबिन जॉयलिन अरोना अनोरा रोड्रिगस नित्यादार 10,000, रोस्टन फियोना अमायरा रोड्रिगस नित्यादार 10,000, जेराल्ड लोब आनी कुटा मिलार माई 10,000, रोशन आनी शर्लिन डी पावला आनी कुटाम कार्कळ 10,000, जसिंता आनी शनल डिमेलो वेलंकणी 10,000, लॉरेन्स डिसोजा इस्रायल 10,000, विल्मा डिसोजा मोंती माई 10,000, पी के थॉमस मिलर माई वडो 10,000, ओजवाल्ड कोर्डेरो मोडबिद्री 10,000, वॉरन रोहन डिमेल्लो ताकोडे 10,000, सायमन पीटर लोब आनी कुटाम मुडबिद्री 10,000, स्टीवन डिसोजा बळका जेजूकू आंगले जावन दान दिला 10,000, विन्संट डिसोजा कुंगडा मसांक आमकां कुमक केल्या आयडियल चिकन 10,000, लुईस आनी फिलोमेना फर्नांडीस मिलर माई 10,000. बळू जेजूच्या ग्रोट्याक आमकां कुमक केल्ली आसा जेविन्स आनी झेन कोसेस वडो 10,000, जेसिंत डिमेलो वेलंकनी वडो 10,000, शॉन आनी शेल्डन रोड्रिगस कुवेट 10,000. बळू जेजूच्या फेस्ताक सादी फिरजेंत रावन आमकां कुमक केल्ली आसात राजेश सिल्विया आर्यन मेरी डिसोजा नित्या दडो 6,000, जोयल आनी आश्मा कोरिया मिलर माई वडो 6,000, रोजी डिसोजा मुडबिद्री 5,100, विन्सिया आनी वियोन डिसोजा रुजाई 5,000, ग्लॅडीस डिसोजा आनी कुटाम रुजाई 5,000, रीमल सिक्वेरा नित्या दरवडो 5,000, फेलिक्स मस्करेनस कुटाम मुडबिद्री 5,000, विल्फ्रेड रीना फर्नांडीस कोसेस 5,000, आयवन फ्लाविया पिरेरा असुमसाम 5,000, मोंती डिसोजा कार्मेल 5,000, मेरी पिरेरा पोम्पे 5,000, गिलबर्ट मस्करेनस निकुटाम कार्मेल 5,000, सन्नी शरीन स्वीटी विनोद मिलर माई 5,000, वीत विलियम नोरोन्हा निकुटाम वेलंकनी 5,000, फ्रांसिस बेनेडिक्टा रोड्रिगस नित्यादर 5,000, एवलिन अनिता अरन्ना निकुटाम कार्मेल 5,000, अनिता डिमेलो नित्यादर 5,000, नवीन सरिता पायस निकुटाम मिलार 5,000, बनवेंच्या नोरोन्हा वेलंकनी वडो 5,000, आयरिन पिरेरा मांगोंडी 5,000, दुलसन फर्नांडीस रुजाई 5,000, फबियन जेस मेंडोन्सा मियार 5,000, ज्योति डिसोजा मोंतीमाई 5,000, ज्योत्सना डिसोजा मोंतीमाई 5,000, सारा डिसोजा मोंतीमाई 5,000, विवियन लवीना पिंटो मुडबिद्री 5,000, रॉनी आनी दुलसिन बगांजा वेलंकनी 5,000, वॉल्टर आनी लवीना रोड्रिगेस नित्यादोडो 5,000, डियोन आनी डिलन दांदीस कोसेस 5,000, रोशन डिसोजा रुजाई 5,000, सिसिलिया डेसा कार्मेल 5,000, पॉल पिंटो आनी कुटाम मुडबिद्री 5,000, आयरिन रोड्रिगस रुजाई 5,000, प्रीमल डेस आनी कुटाम रुजाई 5,000, रॉलिन ग्रेशियन मस्करिनस मोंती 5,000, सिरिल सेराव आनी कुटाम मुडबिद्री 6,000. तशेंच बळू जेजूच्या ग्रोट्याक कुमक केल्ली आसात प्रिसिल्ला पिंटो मुडबिद्री 5,000, विल्सन पुटाडो. बळू जेजूच्या फेस्ताक इतर दान येयलेलें फ्लाविया कोएलो आनी कुटाम भोव सोबीत बळू जेजूच्या इमाजीक आंगलें दान जावन दिलां बेळवाय 5,000, वारन रोहन डिमेल्लो फुलांक दान जावन दिला ताकोडे 5,000, रोजमेरी डिसोजा फुलांक दान जावन दिला नित्या दरवडो रुपये 5,000. मुखाच्या भाव भयणीनो, जर तर कोणाची नांवां हांवें तेणें चुकोन गेल्यान जाल्यार दया करून म्हाका माफ करा. जायती राटावळ आसा, राटवडी मदें सगळीं नांवां बरीं करून बरयल्यांत, खंय चुकोवनात, खंय चुकोन गेल्यान जाल्यार तुमी दया करून म्हाका बक्षीस जायत आनी खंडीत तुमचे तुमकांय हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमी मुखार येवन मनाची वात व्हरची. देवस्तुती टायप करूंक आनी सगळी लिस्ट करूंक कुमक केल्ली आसा फ्लाविया सांगतीस कंडलगट्टे तिसोय मनपूर्वक उपकार बावडता सुमयेचे आशिर्वादान तिचेर मागता. मगळ बाबणीन आमच्या मदें हांगासर आसा ह्या आमच्या मुल्की मुडाबिद्री क्षेत्रांत सुमार 20 वर्सां हांगासर शासक जावन ह्या परिसराची प्रगती केल्लो आमचो नेच्चिना शासका श्री के अभयचंद्र जैन हांगासर आसा. ह्या अभयचंद्र आसा ताका तुमा समेस्त तांचे तर्फेन स्वागत म्हणटा. ताणें येवन एक वात स्विकार करी जाय म्हणून विनंती करता. अभयचंद्र जैन म्हज्या बारी वळखीचो पयलीं धांवनी मस्तपटी बेंगलोर ताचे वटून तो हांव गेल्लो आसा आनी म्हाका खंय वचूंक आसा ताच्या तो मंत्री आसतना ताच्या गाडयेर म्हज्या इगर्जेक म्हज्या सुवातेक रेती दिवच्या जाग्याक मस्तपटी सोडून गेल्लो आसा. अशें भोव कलते मनाचो सादो व्यक्तित्वाचो मनेस्त अभय चंद्रा जैन ह्या फेस्ताच्या संभ्रमान वांटेली जाला, मिसाच्या बलिदानान वांटेली जाला. ಶಾಸಕರೇ, ಮಾಜಿ ಶಾಸಕರೇ, ನಿಮಗೆ ನಿಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಲಿ ಸ್ವಲ್ಪ ನಿಮಗೆ ತುಂಬ ಹೃದಯದ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. आतां आमी संभ्रमी बेसांवाक उबारपाचें. बेसांव जाल्या उपरांत जेवणाचेर आशिर्वाद आसा. जेवणाचेर आशिर्वाद जाल्या उपरांत तुमच्या तकलेचेर हात दवरन ह्या जग मागतात, उपरांत तुमी जेवणाक वेची. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. दयाकन तकली बगावन देवाचो आशिर्वाद घेया. सौर पदवेदार देव कनवाळ्यान आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं आनी सोडवण सोडवणदाराचे जाणबायन तो तुमकां बरूं. बाबरतेचे शिकवणेन तो तुमकां पळोवं पोसूं आनी बऱ्या करण्यांनी तो तुमकां बरूं. शांती समाधानाचे वाटेन तुमची पावलां तो सांबाळूं. तोच मोगाळ देव तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी मुंद प्रेरण दी. आनी सौर पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां सांबाळूं. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. हांव विनंती करता स्वयंसेवक मुखार येवचें, ह्या जकांक थंयसर आपोवन व्हरचें. आतां जेवणाचेर आशिर्वाद मागया. परत तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. पप्पा न्हू तुमकां कांय सांगूंक आसा की? या मोगाळ फादर मेलवीन नरोना आनी हांगासर आसल्या याजकानो, धर्मभयणीनो आनी अलंगारच्या देव परजेनो आनी समेस्त जमल्ल्या बाळोक जेजूच्या भक्तानो, तुमकां समेस्तांक नव्या वर्साचे शुभाशय आनी बाळोक जेजूच्या फेस्ताचे शुभाशय. एक तुमचे कडेन विनंती, तुमी चड आनी चड भुरग्यां थंय आनी युवजनां थंय गमन दिवचें म्हणून विनंती करता. तांकां बावडतान वागोवंक आनी मुखार तांणी मुखेली जावंक तांकां तयार करचो कायदो आमचो आतां आसा. ताणें फाल्यां कितें जाय जाय ताका आज आमी आयती जाय जाय. कन्नडांत एक गाद आसा, ನಾವು ಎಲ್ಲಿ ಹುಟ್ಟುತ್ತೇವೆ ಯಾರಿಗೆ ಹುಟ್ಟುತ್ತೇವೆ ಎಂಬುದು ಮುಖ್ಯವಲ್ಲ, ಎಲ್ಲಿ ಮುಟ್ಟುತ್ತೇವೆ ಎಂಬುದು ಮುಖ್ಯ म्हणटात. आमी कितें खंय जल्मता कोणाक जल्मता म्हणलें गरजेचें न्हय, आमी कितें जाता खंय पावता. आमच्या भुरग्यांक ह्याच बाबार्थांत वागणून मुखार तांणी मुखेली जावंक आनी समाजाची आनी धर्मसभेची सभा करूंक आयते करचें म्हूण विनंती करता. आनी फादर मेलवीन नरोनाक आनी ताका सांगता आसच्या समेस्तांक शाबासकी. सगळी सभा भोव शिस्तेन, भोव भक्तेन, भोव अपुरबायन आशिल्ली. देखून तुमकां आनी तांकां आनी आशिल्ल्या समेस्तांक परत शाबासकी आनी अभिनंदन. देवाचो आशिर्वाद आज आनी सगळें वर्सभर. God bless you all. God bless you. गोडी बापानो तुमकां देव बरें करूं. समेस्त मोगाच्या भाव भयणीनो भोव अपुरबायेन तुमी मिसान वांटेली जाल्यात. Praise the Lord. हात उबारया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सदैव जावं सोम्याचें नांव, सदैव जावं सोम्याचें नांव, आतां आनी सदां सर्वदा, आतां आनी सदां सर्वदा, सदैव जावं सोम्याचें नांव. हालेलुया. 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 सोम्याचें नांव आमचो आदार. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. प्रार्थुया. सर्गींच्या भोव मोगळ बापा, ह्या बळू जेजूच्या पूर्ण तळकाती तुका आमी अर्गां दिता. बळू जेजूची भरपूर आशिर्वाद हांगासर येवचे हर एका भक्तिकांक निरंतरी तूं घालून आसाय. ह्या पुसो तुका आमी अर्गां दिता. आज हांगासर बळजेजूच्या मनाक परब आचरण करूंक फावो केल्ल्या पसो तुका अर्गां दिता आसतना तुज्या नांवाक तुज्या महिमा दिता, तुज्या नांवाक आमी आराधन करता. हे नांवाची परब आचरण करूंक फावो केल्ल्या पसो अर्गां दिता आसतना आमी आतां जेवणाक आयती जाल्या. हे जेवणाची तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण तयार करूंक वावुरलेल्या समेस्तांचो तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण तयार करूंक दान दिल्ल्या समेस्तांचे तुजो आशिर्वाद घाल. तांच्या दानासून वावंटी सवळे तेच मोपान तांकां फाटी मेळोसो कर. हें जेवण जेवतल्या आमी हर एकल्यान तुजो आशिर्वाद घाल. आनी अशें कुडीच्या वाडावळी ते उपकारता आत्म्याच्या वाडावळीच्या कणा खातीर निरंतर वावरूंक तुजी कृपा आमकां दी म्हूण मागता. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. ह्या जागा लागीं कलती विनंती दया करून भक्तिकाच्या तकलेर हात दवरना सुम्याचीं बेसांवां तांचेर दिवच्याक. बोरवोशाची यात्रिका सर्गा राजा कुशीन समकता जावन बावार्ताची नेकेत्रा मोगा सेवेन संसरान जियेता. आमी बोरवोशाची यात्रिका सर्गा राजा कुशीन समकता जावन बाबाटाची नेकेत्रा मोगा सेवेन संसार जियेता. दैवी कुत्राच्या स्पश्ट स्वाडान जिणये कुर्सा तैरान वेंग मारता संसाराच्या जोजारी कुरपेन पुनर्जीवाक क्रिस्ताक साक्ष दिता. दैवी कुत्राच्या स्पश्ट स्वाडान जिणये कुर्सा तैरान वेंग मारता संसाराचे झरीचे कुरपेन पुनर्जीवन क्रिस्तान साक्ष दिता. आमी बोरवोशाची यात्रिका सर्गा राजा कुशीन चमकता जावन पावार्ताची नेकेत्रा मोगा सेवेन संसार जियेता. सगळी आमी भाव-भयणी भाशेन दुबळ्या धाकट्या थंय क्रिस्ता देखता पोवी जिणी जियेवंक पेसाडून काळोख निवरान उजवाड प्रकासता. सगळी आमी भाव-भयणी भाशेन दुबळ्या धाकट्या थंय क्रिस्ता देखता पोवी जिणी जियेवंक पेसाडून काळोख निवरान उजवाड प्रकासता. आमी बोरवोशाची यात्रिका सर्गा राजा कुशीन चमकता जावन बावार्ताची नेकेत्रा मोगा सेवेन संसार जियेता. आमी बावार तुझ्या पाया तळी बाळो जेजू आसरो मागून आयल्या तुझे बेसाव आमचेर आशेव सोम्या तुका लालेवन आयल्या तुझ्या पाया तळी बाळो जेजू आसरो मागून आयल्या तुझे बेसाव आमचेर आशेव सोम्या तुका लालेवन आयल्या. पात्यून मागलेले दयेन आयकताय मोवाळ काळजाक वेंगेन घेताय निराशी जाल्ल्यान बुजवण दिताय आशा सांडलेल्यांक गूण करताय तुझ्या पाया तळी बाळो जेजू आसरो मागून आयल्या तुझे बेसाव आमचेर आशेव सोम्या तुका लालेवन आयल्या. पिडा गुण करसो दैवीक पैसो जिणये पयणार सांबाळना तूं सर्ग जानी आमकां पावताय कश्टांचे वजन हाडू करताय तुझ्या पाया तळी बाळो जेजू आसरो मागून आयल्या तुझे बेसाव आमचेर आशेव सोम्या तुका लालेवन आयल्या. मोगाळ पुत्रा सोबे आमकार मोरी आशिर्वाद दिवांका. भाग्यवंती रोजरी माये आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.